मसुद्दीन स्वाम्याला दिव्य वृंदावन मुख्य प्राणाक आटवकोन विशेष मंगळूर पेंटेन वीर वेंकटेश देऊन प्रतिष्ठा केला तर बुदेन स्वाम्याला दिव्य वृंदावन मंजेश्वराज मुख्य प्राणाक त्याची पुनर्प्रतिष्ठा करून आमकां सगळ्याची व्यास स्वरूपी म्हणतात जी तसले एका यतिश्रेष्ठ सुदीन स्वाम्याला दिव्य वृंदावन मुख्य प्राणाक नमन कोण हांगा मंगळूर पेंटे तू चातुर्मास दोन विराजमान जावन आमकां सदा आशीर्वाद करतसले काशी मठाधीश परम पूज्य श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्याला दिव्य चरण पद्मा काटव कोण हांगा सर्व मलगडाक आशीर्वाद मागता आयच्या दिवसा कार्यक्रमा व्यवहार देवोक इच्छ पावता। आज महाभारत पारायणाचे प्रवचना दोन्ही दिवस 10 दिवस पर्यंत दशमिता हे घडचेच हे पुराणाचे मस्त थोड 16 पुराणांतू नाजाल्यार रामायण पुराय धरल्यार मस्त व्हड ग्रंथ 3 लक्ष वैरी ताजे श्लोक असं म्हणाचे संतनो तुलान धरलेले परीक्षित महाराज जन्मे जेत आहे ते महाभारत ग्रंथांतू उल्लेख अस अशीच हांव एक उडक आसकोन घेवचें भद्रगिरी अच्युतदास मामान मैदानांतू महाभारताचे हरिकथा 48 दिवस केला ताणें सांगलें भीष्माचारी अष्ट वसून तूं एकलो शापग्रस्त जल्ल निमती तो अपास भीष्म जावन जल्म घेता तेन्ना गंगेला जर सांगता गे तूं मिगेल हावस जावन येवं का तशीच हावस जावन संतनू गंगेक रूप पळोवन मोहीत जावन तूं मिगेल भायल जावंक म्हणून जायत हांव कसो केला रे उल्लोचानाची म्हणून ताका वागदान घेता 7 चेडवां तीन जल्म तशी मारता ती 8 मरता रबयता संतनू आज ते काणी म्हाका उडगास येयल कथा म्हणारे आज महाभारत काली बटवमान आशीर्वचनात मस्त पर्व सांगलें भीष्माल विशय सांगतना त्या एका उडगासू हांव ल्हान आसतना आयकलां मिगेल मनांत तूं काली रात्री आयकतना त्या भद्रगिरी अच्युत मामा हरिकथा उडगास आयली तसर एका प्रत्येक संस्थान विषय आम्ही आयकलां आज विद्वान श्री हरिप्रसाद शर्मा हांणी सांगतना उडगास येता तसले एका प्रवचन करक जाल्यार तितलें अध्ययन जावका श्री विद्वान हरिप्रसाद शर्मा हांणी संस्कृत विद्यालय बेंगळुरांत विद्वत पदवी घेवन आतां वेदांत निर्णयाचे अध्ययन करता आसाची आमगेल्या मंगळूर वेंकटरमण देवस्थानाचे आडळित मंडळी तशीच चातुर्मास समिती तर्फेन तांकां प्रितीन हांव स्वागत करता। हे कार्यक्रम नंतर 7:30 पुत्तूर पांडुरंग नायकान तेगेले धुव राधिका भट तेगेले जुगलबंदी भजन संध्या आसा 7:30 9 काल घडचे आसा सर्व जनान तंतु भाग्य कोण आपाच पुनरपे हांव विनंती करता आसा ताचे पायचे दिवसाक भरतनाट्य कार्यक्रम दवन घेतला निमिषा एन शेणे विदुषी वैष्णवी प्रभू आणि मेधा वैकामत तांगे 3 जाण आले हेंची स्टेजारी सांजे 7:30 9 भरतनाट्य कार्यक्रम आसा पर विद्वान श्री देवदत्त प्रभू बळगा तांगे संध्या वंदन संध्या भजन संध्यानी ताजे फुडें प्रवचन आसता एक संतोष कथा म्हणारी हे चातुर्मासांतूची परमाचार्य परम पूज्य संयमेंद्र स्वाम्याला धर्म नक्षत्रता पर ते जन्म नक्षत्र दिवस विशेष पर्व आमकां आमगेले गुरुवारी आले जन्म नक्षत्र म्हणून आमके महापर्व ते 19 तारीखेक आचरण करचे आसा हवनादी पुराय जेवचे आसा ताजे विशेष जावन आशिल्लें एक सेवेचे सुकृतींद्र सेवा प्रतिष्ठानाक कोण सेवा करूं इच्छा डिटेल्स आसा तुमकां वॉट्सॅपार येवन आसता कोण तातूंत भाग घेता तांणी भाग घेवंक कोण विनंती करता तशीच स्वाम्याला सभा कार्यक्रम आसा
स्वाम्यान आशीर्वाद करू असं सर्वजन समाज बांधवांत भाग घेवक म्हणून विनंती करता असं. तशी 22 तारीख एका बालभजना सेवा चेडूं 3 वर्सां 10 वर्स भितर असेल चेडूं तांकां वेदव्यासाल्या समाज समक्ष भजनेचे एक अवकाश कोण दिला चातुर्मास कमिटी त्यांनी तंतु तुमगे चेडूं 3 तुला 10 वर्स भितर असेल त्यांनी दिनकर कामत ऑलरेडी आनी आज 5 भितर आमी मेसेज घालतात ताजे त्यांनी नाव रिजिस्टर करका सामूहिक जावन बाला भजनेचे एक कार्यक्रम घडला. आम्ही सुदीन सामान केन्नाय सांगचे साना चेडूं आसतना तांकां चॉकलेटां रुची दाखयला कशी चॉकलेट पळयलो कुडले तांणी हात थंडिताचे सानू चेडूं ताका जस्ट गोड्डा दूद साखर घालून दूध दिल्यार आपात ते बोट ताणता तशी जी चेडूंक सान आसतनाची देवस्थान स्वामी संस्थान अशी आमी सांगला री खंडीत चेडूं व्होड जाता धर्मिश्ठ जावन जाता म्हळ्यार व्होड स्वाम्याल सुदीन स्वाम्याल एक इच्छा. तशी बाल भजना सेव आसा तशी जी 25 तारीख म्हाळाम आसा बालभोजना कार्यक्रम मठा तर्फेन हांगा दवरून घेतला संस्थाना तर्फेन कोण कोण साना चेडूं आसाची नात्र आसाची चेडूं आसाची तांगेलें नांव दिनकर कामती लागीं दिवन रिजिस्टर करका वेवस्थे खातीर रिजिस्टर करता कितले चेडूं मेळटा तांकां वेवस्था आसा स्वाम्याल आसतना अनुग्रह प्रसाद मेळटा म्हळ्यार आमी वेवस्था करता एक 65 जन चेडूं आयज जाल्यार पेन्शनाक तांकां चेडूंक एक अनुग्रह प्रसाद दिवचे वेवस्था करची आसता तेजे खातीरच तें रिजिस्टर करचें सर्व जनान तांगेल्या चेडूंक अंत भाग घेवन हरिगुरू कृपेक पात्र जावका म्हणून विनंती करता. मिगेल 2 उत्तर अभिषेक. श्री गुरुभ्यो नमः परमगुरुभ्यो नमः श्रीमदानंदतीर्थ भगवत्पादाचार्य गुरुभ्यो नमः श्री वेदव्यासाय नमः श्रीमद्धनुमद्भीमध्वान्तर्गत रामकृष्ण वेदव्यासात्मक लक्ष्मी हयग्रीवाय नमः जयति हरिरचिन्त्यः सर्वदेवैकवन्द्यः परमगुरुरभीष्टावाप्तितः सज्जनानां निखिलगुणगणार्णो नित्यनिर्मुक्तदोषः सरसिजनयनोऽसौ श्रीपतिर्मानदो नः निरमथ्यो ग्रभवार्णमे निजमनोभीष्टं दिशामीति यः सम्यग् ज्ञापयितुं करेण विरसन्मन्था न मन्येन च रम्यं दाम ददन्महेशरजदग्रामश्रियोऽलङ्कृतिः कर्मन्देश्वरभक्तिबन्धनवशः प्रीतोऽस्तु कृष्णप्रभुः. व्यासाय भवनाशाय श्रीशाय गुणराशये हृद्याय शुद्धविद्याय मध्वाय च नमो नमः. आपादमौलिपर्यन्तं गुरूणाम् आकृतिं स्मरेत् तेन विघ्नाः प्रणश्यन्ति सिद्ध्यन्ति च मनोरथाः. श्रीगुरुभ्यो नमः. हरिः ओम्. नारायणं सुरगुरुं जगदेकनाथं भक्तप्रियं सकललोकनमस्कृतं च त्रैगुण्यवर्जितमजं विभुमाद्यमीशं वन्दे भवघ्नममरासुरसिद्धवन्द्यं. नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्. श्रीगुरुभ्यो नमः. हरिः ओम्. आमगेले संस्थानाचे आराध्य देवता श्री व्यास रघुपती नरसिंहदेवालय सन्निधानांत वंदन कोण घेवन तशीच आमगेले सर्व गुरुपरंपरे चरण सन्निधानांत वंदन कोण घेवन तशीच वीर व्यंकटेश देवालकी लक्ष्मी नरसिंह देवालकी वंदन कोण घेवन तशें 5 दिवसाक आमी सर्व हांगा हे महाभारत पारायण आमगेले देवालय सन्निधानांत चलचेजे ज्ञानसत्राक 2 दिवसाक आमी हांगा मेळल आसात. कालच्या दिवसाक आमी हे महाभारताचे विचारण करतना अनेक विचारांनी पुरा पळयले. तांतूय मुख्य जावन घेवन आमगेले त्रैलोक्याचार्य गुरु श्रीमद मध्वाचार्य तांणी महाभारत तात्पर्य निर्णयांतू खंयचे रितीर ताजेक अनुक्रमणिक मुखांतर जावन घेवन आमकां विशेष जावन हे महाभारता बग्गे उल्लेख केला. तशीच हे तांतू सांगतना तांणी
अवताराची ಬಗ್ಗೆ सांगून घेऊन एक रामावतार आणि कृष्णावतार अंतू कशी एक देवाले सेव केलेलं तसले हे भूंतू एक मनुष्य रूपार देवान अवतार घेऊन कशी इतर देवतेंदलिरते देवाले सेवा खंयचे रितीर केल्ले कशी रामावतार अंतू आणि कृष्णावतार अंतू चड जावन घेवन कोण सेव केलेले असल पुरा विचार आणि पुरा पळोवन घेवन तशीची देवाले अनेक अवतार आस तंतू एक अत्यंत पूर्ण जावनशील तसले एक अवतारोची कृष्णावतार तसल ते कृष्णावतार अंतू अशील तसली एक कसन लील आस तसल ते सर्व लीला आणि पुरा चित्र विचित्र जावन घेवन अत्यंत सुंदर जावन घेवन वर्णन केलेलं तसले व्यासरूपार वर्णन केलेलं तसले हे महाभारत तंतु हे मुख्य जावन घेवन एक मंगलाचरण श्लोके ಬಗ್ಗೆ पुरे सर्व आम्ही काल दिवस पडेले तंतु ही नैमिषारण्य अंतू सर्व शौनकादी ऋषीवरेण्यनी पुरा तै ज्ञानसक्तर करतसले एक संदर्भ अशीची संक्षिप्त जावन काल दिवसान पळोकदलारी तशी तांकां शौनकादी ऋषीवरेण्याक म्हणतना शौनक ऋषीक कुलपती म्हूण सांगून तांतू महाभारत अंतू संबोधन करतात एक जो ऋषीवरेण्य आसचे बरो मनुष्य आसचे बरो कुलपती म्हूण सांगता जाल्यारी शास्त्र सांगता कसं म्हूण सांगल्यारी 1000 जन विद्वांसांक प्रतिनित्य ತಂಗೆಲೇಕ ಸಾಮರ್ಥ್ಯಾನ ಕರ್ತನ ಅಥವಾ ತನ್ನಿಗೆ ಸಲ ದಾನಮಾನ ಮುಖಾಂತರ ತಂಗೆಲಗೋಸ್ಕರ ಭರಣ तशीची पोषण इत्यादी परा कोरनु अन्नदानादि परा दिवन घेवन कोण संरक्षण करतगी ता कुलपती म्हणून म्हणतात तसलते कुलपती जावन आशिल्ले तसलते शौनकादी ऋषीवरेण्य ते शौनकादी ऋषीवरेण्यांगेले एक सन्निधान अंतू त्या वेळारी लोमहर्षणाले पुत्र जावन आशिल्ले तसले उग्रश्रव सौती थंय येवन घेवन पावतात त्या वेळार सर्व विचार त्यांनी सांगचेक आरंभ करून घेवन तेदना त्यांनी एक एकाचे प्रश्न नेमगोचे तुम्ही खंय दुखोन येवन पाविले तशी म्हणटान तांणी म्हणटात जनमेजयाले सर्पसत्र दावतसल संदर्भाचेरी थंय हांव अनेक काणी इत्यादी पुरा आयकल्लस तसल ते काणयेनी पुरा आयकून घेवन हांवां घेवन पावला म्हूण सांगून घेवन ते नैमिषारण्य आयिल्ले तसले एक कसनी एक संदर्भ म्हूण सांगतात तसल ते संदर्भ सांगून घेवन तदनंतर ತಂಗೆ ಲಗ್ಗೆ ಏಕೇಕಾಚಿ ಪ್ರಶ್ನೆ ನಿಮ್ಗಿದಾತಿ तुम्ही ते जनमेजय राजाला सर्पसत्र तांणी पुरा ऐकलं नव्हे कसन विचारते तंतु कसन सांगला म्हणून सांगून घेवन ताणें निमगेरल तेदना तांणी म्हणटात वैशंपायनान म्हळ्यार व्यासाला शिष्य जावन आशिल्ले तसले वैशंपायनान अनेक विचार आनी परत थंय सांगिल्ले तसले तसल ते सांगिल्ले तसले एक अनेक विचार आनी परत तुमकां हांव सांगता म्हणून सांगून घेवन तशीची तें आरंभ करतना तांणी मुखार सांगतात वेदव्यासदेवान हंतु हे मध्वाचार्यान आमकां सांगिल्ले तसले विचारू 3 वर्ष तांणी अवतार घेवन 3 वर्षांतूची ह्या एक महाभारताचें रचन केलेलें की तदनंतर तांणी तांगेले त्यागजन चेडवांक तांणी एक उत्पत्ती जावचें कारण दत्तात की त्यांची महाभारताक दलरीची अत्यंत प्रमुख जावन आशिल्ले तसले एक विचारू तशी तांणी हें केले नंतर तांणी एक अत्यंत श्रेष्ठ जावन आशिल्ले तसली हें एक ग्रंथ ತಂಗೆಲೆ ಶಿಷ್ಯಾಂಕನಿ ಪರ ಸಂಚೇಕ ಆರಂಭ करतात आरंभ करताना कशी म्हणून सांगल्यारी हे अत्यंत महत्वपूर्ण जावन आशिल्ले ग्रंथ अत्यंत दीर्घ जावन आशिल्ले तसले ग्रंथ हे कोण बरोवचे म्हणून सांगून घेवन पराय करतना ब्रह्मदेव सांगतात की हे ग्रंथ बरोवचेक हेरंब म्हळ्यार गणनायकाले स्मरण कराती म्हणून ते गणनायकाले स्मरण करून घेवन त्या वेळार थंय महागणपती येवन घेवन पावतात पावन घेवन तांकां सांगतसल विचारू नपरम लेखक कश्चित येतस्य भुवि दृश्यते म्हणटना विंगड कोणेची हें एक महाभारत ಬಗ್ಗೆ बरोवकदलरी कोणेची लेखक समर्थ जावन नाची अशें करून घेवन गणनायकाल मुखांतर बरोवेत म्हूण सांगिल्ले तेदना वेदव्यास देवान गणपती लगी सांगचे त्या वेळार गणपती एक उत्तर सांगता की कसं म्हूण सांगल्यारी हांव बरोवचेक तयार जावन आस जाल्यार हें खंयचे एक संदर्भाचेर मध्यांतर अभ्येताती थंय काच हांव राबोवन सोडटा म्हूण सांगून म्हणाले तेदना थंय वेदव्यास देव जाल्यारीची तांणी कसन म्हणटा ती म्हळ्यार कोणेय तुमी लेक्का म्हणना हें महागणपतीन तितले बरोवत सामर्थ्य आसा जाल्यार समेत खंयची तुमी बरयतात ते बरोवत तसले विचारू अर्थ करून घेवन ताजे कसन एक व्याख्यान आसता त्या मनांत दवन घेवन तुमी बरोवका बरयले तेदना हांव सांगता वता म्हूण सांगून सांगताची हें सर्व विचार आनी सांगता वतात अशी सांगून घेवन हांतू प्रथमाध्याय भितरी सर्व त्यांची विचार
एक महाभारत म्हणून सांगितलं तसले एक वृक्षरूपार चिंतन करून घेऊन त्या वृक्षाक खंचे एक पर्व म्हणून सांगितलं तसले स्कंध खंची तंत असेल तसले ग्रंथी तंतु खसने पर्ण तंत येऊ तसले पुष्प कंचे तंत येऊ तसले सौगंध कंचे हे सर्व विचार आणि पुरा तंतु सांगतात वत्तात सांगून घेऊन हे महाभारत म्हणून सांगितलं तसले हे भूलोकांत आमकां मेळचे कितले 1,00,000 श्लोकात्मक जावन आशिल्ले एक ग्रंथ तशीची हे तुमकार सांगतात कसं नाही म्हणून सांगणारी देवलोकांतू 30,00,000 श्लोकाचे ग्रंथ काही तशीची ताजे अर्ध पितृलोकांतू 15,00,000 श्लोक आशिल्ले तसले ग्रंथ तशीची गंधर्व लोकांतू 14,000 14,00,000 एक ग्रंथ तशी अशी सांगून घेऊन तंतु देवतेंकनी पुरा साक्षात नारदर्शिनाची हे सर्व संगिलके विचारणी पुरा महाभारतनी पुरा कसन कसन कथाभाग हंत कसन कसन आख्यान येत्ता सर्व तन्नी संगिलके तशीची असित देवळ तन्नी पुरा ಸೇರನ್ घेऊन पितृलोकान सांगलिके हंगा महाभारत अंतू मनुष्य लोक अंतू आमका सौती म्हणारी सूतपुराणिकाल पुत्र म्हणारी लोमहर्षणाल पुत्रदान असेल सरे उग्रश्रवा नामक सौती मुखांतर अंतू महाभारताचे उपक्रम दवचे आम्ही पळवेत अशी तंतु त्या अध्याय भितरी अनेक विचार सांगतात एक संजय लग्गी महाभारत युद्ध दव संदर्भाचेरी धृतराष्ट्र एकेकचिते त्यांनी एक दिव्य चक्षुषद कोण घेऊन पळत असेल ते महाभारत युद्ध संजय सर्व विचार ते धृतराष्ट्राला सांगत असतं काही सांगेल त्यांना हंगा धृतराष्ट्राक एकेकची तंतुले संदर्भ ऐकताची आणि कसा दलरीची हंग दुर्योधनादिगंदी पुरा कौरवांक जय दवचे साध्य ना तशी त्या प्रत्येक खंची रित्या ताणे मना भितर चिंतन कोण घेतलंय त्या विचारू अत्यंत दीर्घ जाऊन घेऊन हंतू सांगतात तशी सांगून घेऊन मुखारी तंतु महाभारताचे अध्ययनाचे अनुक्रमणिका पर्व म्हणतात तंतु म्हणतात भारताध्ययनं पुण्यमपि पादमभि अधीयतः श्रद्धदानस्य पूयन्ते सर्व पापान्यशेषतः कसं नाही म्हणून सांगणारी महाभारताचे अध्ययन म्हणत त्याचे प्रवचन ऐकूच असे बरो अथवा त्या विषयानं आम्ही पारायण करूच असे बरो त्या विषयाने आम्ही समजून घेऊच असे बरो पुण्यम अत्यंत पुण्यकारक आहे पादमपि अधीयतः तंतुर एक श्लोकाचे एक पाद पुण्य आम्ही म्हणारी एक श्लोक म्हणारी उदाहरण एक नारायणं नमस्कृत्य एक पाद नरं चैव नरोत्तमं दोन्ही पाद देवीं सरस्वतीं व्यासं तिन्नीच पाद ततो जयमुदीरयेत चारही पाद हे अनुष्टुप छंदसाक अशी पाद एक विभाग करून असतात अशी त्यांतुले एक पाद पुणी आम्ही तंतु ऐकल्ले मात्रान श्रद्धदानस्य पूयन्ते कोण ऐकू का हे म्हणून सांगणारी कोणाक हे ग्रंथावेर श्रद्धस त्यांनी ऐकू का गे सर्व पापानी अशेषतः तंगल कसन कसन पापस अशेषतः तंतु शेष पाप शेष वरचे म्हणणं सर्व ते पाप दूर करून घेऊन पूयन्ते पूत म्हणारी तंका पावन दावत तशी करत काही हे ग्रंथ तशी तसल ते एक ग्रंथांतु प्रतिपाद्य कोण म्हणून रीची सांगतदी भगवान वासुदेवश्च कीर्त्यतेत्र सनातनः सही सत्यं व्रतं चैव पवित्रं पुण्यमेव च हंतु कोणाक प्रतिपाद्य करचे म्हणून खंचे काणपळयति वेदे रामायणे चैव पुराणे भारते तथा आदावंते च मध्ये च विष्णु सर्वत्र गीयते खंचेची एक 18 पुराण कळती इतिहास करती खंचेची कळर समेत तंतु प्रथम दान घेऊन तशीच अंत्यांतस्य पुरो मध्यांतस्य पुरो म्हणजे सर्वत्र प्रतिपाद्य कोण म्हणणारी श्रीमन्नारायण तस्यास्तनी हे महाभारताक कोण प्रतिपाद्य म्हणून सांगणारी भगवान वासुदेवश्च वसुदेवाल पूतदान सिलसलो श्रीकृष्ण परमात्मोची हंतु कीर्त्यते अत्र सनातनः हंतु ते दवलेची विचारन पुरा सांगताच काही सही सत्यम रथम चैव पवित्रम पुण्यमेव च तोची सत्य काही तोची रथ म्हणारे सत्य अभिन्न दान असेल तसले एक हक्क सत्याक रथ म्हणून सांगून म्हणतात तशी जी पवित्र दलरीची तोच काही पुण्य दलरी तोच काही तसल ते एक सनातन दान असेल तसले एक वासुदेवाक मरी श्रीकृष्ण परमात्माक हंतु प्रतिपाद्य म्हणून आम्ही घेऊ का म्हणून म्हणतात असले एक यज्ञाय आम्ही श्रद्धदान सदा युक्त श्रद्धदान दावन घेऊन आम्ही केदनाके अश्रद्धे नैकुच नज्जगे श्रद्धा युक्त दावन घेऊन असून घेऊन सदा धर्मपरायण धर्मपरायण दावन घेऊन असून घेऊन
असेवन नियम अध्यायम नरपापात प्रमुच्यते. हे सर्व एक एक अध्याय कोण एक सेवन करतदी म्हळ्यार ऐकताची त्या विशयान चिंतन करतदी सर्व पाप दुखून घेवन तो मुक्त दत्ता म्हणून सांगून म्हणतदी. असले इतिहास पुराणाभ्याम वेदम समुपब्रह्मयेत. हे इतिहास पुराण दुखून घेवन वेद म्हणून सांगितले तसले आम्ही समुपब्रह्मयेत. कसले का म्हणून सांगल्यारी खंयचेची एक अर्थ अशें पुरो ते अर्थ हेंची म्हूण सांगून घेवन वेदाक सांगचे जायना. कसले का म्हळ्यार एक श्लोकान सांगता ती त्रयोर्था सर्व वेदेशु. एक वेद म्हूण काडले म्हूण जाल्यार ताका 3 नमुन्याचे अर्थ आसगे. दशार्था सर्व भारते. सर्व भारत समग्र हे महाभारताक आमकां गोतना जातील समेत अनेक अर्थ आसगे. 10 अर्थ आसगे. एक महाभारताक व्याख्यान करता जाल्यार 10 अर्थ आस. तशीची विष्णो सहस्रनामापि निरंतर शतार्थकम. विष्णु सहस्रनामाक 100 अर्थ आसगे. आमी मध्वविजय सुमध्वविजय ऐकतना आमकां कळू पुरो. तंतु एक प्रसंग भितरी मध्वाचार्य कसने म्हणून सांगल्यारी ताका 100 अर्थ समेत सांगला म्हणून सांगून घेवन त्रिविक्रम पंडिताचार्य ते निरूपण करतात. म्हणतना एक शब्दाक विश्वम म्हणलाका 100 अर्थ, विष्णु म्हणलाका 100 अर्थ, अशी प्रत्येकाका 100 अर्थ म्हणून म्हणतना महाभारताक 3 अर्थ 10 अर्थ, तशी वेदांक 3 अर्थ, तशीच विष्णु सहस्रनामाक एक नावा समेत 100 अर्थ सांगचे दत्तगे. अशें आसतना हंतु मुखांतर जावन घेवन खंयची अर्थान म्हाका तांणी अन्वय करतदी म्हूण सांगून घेवन बिभेत्यल्प श्रुतात् वेदः मामयं प्रहर्ष्यति म्हूण सांगून घेवन म्हणटादी. असले महत्वात् भारवत्वाच्च महाभारत मुच्यते. निरुक्तमस्य यो वेद सर्व पापे प्रमुच्यते म्हणून सांगून घेवन प्रथमाध्याय भितरी सांगून घेवन हंतु कालचे दिवस आमी पळयले. दुर्योधन म्हणून सांगिले तांगेले एक वृक्षाचे एक आमी चिंतन केले. ते एक वृक्षाचे एक अत्यंत क्रोधमय जावन आशिल्ले वृक्ष दुर्योधन अलकी. तसल ते दुर्योधन म्हणून सांगिले वृक्षांतू स्कंदकर्णः कर्णु स्कंद जावन घेवन तस्य शाखाः शकुनिः तज्जे शाख म्हणून सांगल्यार अवांतर शाख म्हणल्यार शकुनी. तशीच दुःशासन पुष्पफले तन देवतसले पुष्प फळ म्हणल्यार दुःशासन समृद्धी मूलम राजा धृतराष्ट्रो अमनीषी. असले हाजे मूल म्हणल्यार पाळकंचे म्हणल्यार धृतराष्ट्र म्हणून आमी ऐकले. तशीच युधिष्ठिर म्हणून सांगिल्ले तसले धर्ममय जावन आशिल्ले तसले एक वृक्ष की तज्जे स्कंद म्हणून सांगल्यार एक कोंबे खंयचे म्हणून सांगल्यार अर्जुनः भीमसेनो अस्य शाखाः हाजे शाख म्हणल्यार भीमसेन देवके. माद्रीसुतो पुष्पफले समृद्धे हाजे पुष्पफल खंयचे म्हणून सांगल्यार एक माद्रीसुत म्हणल्यार नकुल आनी सहदेव. मूलम कृष्णो ब्रह्म च ब्राह्मणाश्च. ते वृक्षाचे मूल ब्रह्म ब्राह्मण आनी कृष्ण परमात्मा जावन आसा म्हणून. असले धर्मयुक्त जावन आशिल्ले तसले युधिष्ठिराक आमी अनुसरण करका म्हणून सांगून हंतु भितरी सांगतादी. असले हंतु हाजे भितरी अनेक विचार सांगताची. कुरुवंशाचे विस्तार अशें पुरो, तशीच गांधारीले एक धर्मशीलते विचार अशें पुरो, विदुराले प्रज्ञे विशय अशें पुरो, तशीच कुंतीले एक धैर्या विशय अशें पुरो. असल पुरा द्वैपायन देवान म्हळ्यार वेदव्यास देवान समग्र जावन घेवन सांगिल्ले तसले पवित्र ग्रंथाची हे महाभारत. अशें आसतना मुखार ऋषिवरेण्य निमगीत आसाच की तंतू त्या वेळार तांणी म्हळालें की हांव समंत पंचकाक चमकल्लो म्हूण. कालचे दिवस आमी आयकलीच. समंत पंचकाक वचून घेवन थंय हांव सर्व विचार आयकलो म्हूण सांगून म्हणटादी. अशें आसतना तांगेल्या मना भितर प्रश्न येता समंत पंचक म्हळ्यार कसाने खंयची स्थळ ते म्हूण सांगून घेवन तांगे लागीं सवती लागीं निमगीत आसाची. तशें आसतना त्या वेळार तांणी म्हणटा ती कसाने म्हूण सांगल्यार तें एक देशा ಬಗ್ಗೆ कसन आसा. संस्कृतांत देश म्हळ्यार प्रदेश म्हूण सांगून त्या प्रदेशाचे ಬಗ್ಗೆ हांव तुमकां सांगता म्हणून आरंभ करता दी. त्रेतायुग आनी द्वापर युगाचे संधी कालांतू परशुराम देव कसन करता दी म्हळ्यार अनेक बारी तांणी हें हाजे भूपर्यटन करतात. भूपर्यटन करून घेवन क्षत्रिय राजांकनी पुरा तांणी नाश करतात. नाश करून घेवन तांगेले पराक्रम दुखूनची तेजस्वी जावन आशिल्ले तसले परशुराम देव. भार्गव राम म्हणून म्हणटा दी तसल ते क्षत्रिय वंशाचे संहार करून घेवन समंत पंचकाक येवन घेवन राबतात. थंय येवन घेवन 5 सरोवर निर्माण करतात. खंयचे सरोवर निर्माण करता ती म्हळ्यार रक्त सरोवर कहते. तें 5 सरोवर निर्माण करून घेवन थंय तांणी निर्माण केले नंतर तांगेले मलगडेंक तर्पण दिवका म्हूण सांगून घेवन तांकां मनांत इच्छा येतकी. तशें आयले तेन्ना तांणी ते रक्त सरोवर दुखूनची रक्त सरोवर म्हळ्यार रक्ताचें उद्द आसता.
म्हणताना ते रक्तानाची तांगेला मलगड्यांक तांणी तर्पण दिल्ली काही तशीची जलांजली कशी दिता की तशीची रक्तांजली दिली त्यांनी अशी पुरा रक्तांजली पुरा दिल्या नंतर पितृवर्गांक आनी पुरा तर्पण दिल्या नंतर थंय रचिकादी पितृगण थंय येवन घेवन पावताचे पावन घेवन तांगे लग्गी निमगिताचे कसं नाही म्हणून सांगणारी भृगुवंशाचे भूषण दावन सिलसले भार्गवराम म्हणारी परशुराम लग्गी निमगिता ती तुमगेले हें पितृभक्ती पळोवन घेवन भारी संतोष जाले आमकां अत्यंत तुमगेले पराक्रम पळोवन जाल्या रिची प्रसन्न जाल्लीची आमी इतली पूर दावन घेवन तुमकां कल्याण जावो तुम कसन वर जावका म्हूण सांगाची म्हणून तांगे लागीं निमगिताके केन्नाय पितृवर्ग कशी म्हणारी तांगेल गोस्कर आमी दिल्ली मात्रान म्हणारी पितृवर्ग म्हणारी पितृवर्गाचे अंतर्गत नांव आशिल्ले आमी देवते म्हणून आमी म्हणटात ते देवतेंगेल गोस्कर आमी कसन कसन दिता ती ते तांणी स्विकार करून घेवन आमकां कसन जावका सर्व तांणी आमकां अनुग्रह करता तांतू आतां आमी आयकत आसा म्हणटना हे संदर्भोची पितृपक्ष म्हणून म्हणटात म्हणारी पक्ष मास म्हणून रिची प्रसिद्ध असली हे पितृपक्षान जाल्या रिची अनेक विधाचे श्राद्धाच पर उल्लेख केला म्हणटना हे संदर्भाचेर जाल्या रिची केन्नाय आमी पितृवर्गांक उडगास करका तांगेल गोस्कर श्राद्ध की तर्पण की जलांजली की सर्व दिवका म्हणून म्हणटात जाल्यार विशेष जावन घेवन हे संदर्भाचेर दिल्ल्यारी अनंत पुण्य म्हणून सांगून म्हणटना हे संदर्भाचेर तांणी म्हणटात पितृवर्गांक आनी बरा संतोष दावन घेवन निमगेल तेन्ना तांणी एक वर दिवका म्हूण सांगून घेवन म्हणल तेन्ना तांणी म्हणटाचे की विंगड कसने म्हाका वर जावका म्हणना कितले जन कितलेकीची हांव क्षत्रियांक आनी पुरा मारला क्षत्रिय राजांक आनी पुरा मारलेलो हाजे कसन की एक पाप लेप म्हूण सांगून घेवन बदच म्हणून जाल्यार देवाक ते पाप लेप लागचे म्हूण ना जलरीची लोक शिक्षार्थ लोक म्हणारी आमकां जनांक आनी पुरा कोळका केन्नाय तसल पुरा करूं नज्जे काम कोणाक मारूं नज्जे म्हूण कोळका नवे तशें आसतना तसल ते पापलेप करून घेवन म्हाका परिहार जावका म्हूण जाल्यार एक तुमी म्हाका वर दियाती म्हूण सांगून घेवन तांगेले म्हणटात तशी अनेक वर कसने म्हूण सांगल्यार हांगा 5 रक्ताचे सरोवर कसन केला ते सरोवर रक्तमय जावन अशें नज्जांनी प्रसिद्ध जावन आशिल्ले तसले श्रेष्ठ जावन आशिल्ले तसले कोण तांचो अवगाहन करता तांगेले पाप दूर करचे तसले तसली एक तीर्थ कोरका म्हूण सांगून घेवन तांगे लग्गी पितृदेवते लग्गी निमगेल तेन्ना रचिकादी पितृदेवते सप्रसन्न जावन घेवन तांणी म्हणटात की तथास्तु तशी जावो कसले एक म्हूण सांगल्यार असल पूर एक चांग जावन आशिल्ले वर निमगुका पळय म्हणटना असले आनी मुखारसून कसन कोरका तुवें म्हूण सांगल्यार मुखारसून खंयचेच क्षत्रियांक तूं माप करी कोणाकाची मार नाकानी म्हूण सांगून घेवन तांगे लग्गी क्षत्रिय संहार आनी रब्बोका म्हूण सांगून घेवन पितृदेवते निमगिताचे तशीच त्या वेळार परशुराम देव समेत शांत स्वरूप जावन घेवन तें एक रक्त सरोवराचे एक आशिल्ले तसले 5 सरोवर आशिल्ले एक कसन एक जाग आसता ताकाची समंत पंचक म्हूण सांगून घेवन नांव दवरताचे तशी म्हणटना तसल ते एक श्रेष्ठ जावन आशिल्ले एक सरोवर ताका समंत पंचक म्हूण नांव कसले आयलें म्हूण सांगून म्हणटात समेत्यतं द्विजास्तस्य तत्रैव निधनं गताः एतन्नामाभिनिवृत्तं तस्य देशस्य वै द्विजाः म्हणटना कलियुगाचे आनी द्वापर युगाचे एक संधी काल आसा त्या वेळार एक कौरव आनी पांडव सैन्याचे सर्व जन ते परस्पर भीषण जावन आशिल्लें एक युद्ध करतात त्यांची कुरुक्षेत्राचे युद्ध म्हणून प्रसिद्ध तसल ते युद्ध केलेल्या कडेन त्या एक संदर्भार सर्व ते युद्ध करतात युद्ध केलेलं तेन्ना सर्व त्यांनी थंय आशिल्ले पूरजन नाश इत्यादी पर दत्तात ताचे खातीरची समेत्यतम पूरजन समेत्य ಒಟ್ಟು जावन घेवन युद्ध करून घेवन तत्रैव निधनं गताः थंयचे निधन पाविलगे ताचे खातीरची एतन्नामाभिनिवृत्तम आनी मुखार हें जागेक नांव कुरुक्षेत्र ಒಟ್ಟುची हाका नांव समंत पंचक समंतात ಒಟ್ಟು येवन घेवन समेतानाम अंतो यस्मिन् सह समंतः म्हणून म्हणटात तसल ते एक समेत्य जावन घेवन ಒಟ್ಟು जावन घेवन ते संहार जाले देखून घेवन ताका समंत 5 सरोवर आसता देखून घेवन पंचक म्हणून सांगून ताका नांव दवरताचे तशें आसतना त्या वेळार ऋषिवरेण्य तांगेले भितर अनेक प्रश्न आसता कसने म्हणून सांगल्यार तुमी इतले काळ आनी पुरा विचार आनी पुरा सांगलात हाजे फुड आनी विचार आनी सांगले सांगतना तांतू अक्षौहिणी सैन्य म्हणून पुरा म्हणली तुमी अक्षौहिणी सैन्य म्हळ्यार कसन ते आसल्यार ताका अक्षौहिणी सैन्य म्हणून म्हणटात म्हूण सांगून घेवन तांगे लग्गी निमगिताचे निमगेल तेन्ना विशेष जावन घेवन तांणी मुखार सांगता वतात एक अक्षौहिणी सैन्य म्हळ्यार कसन आसका म्हूण सांगून घेवन म्हणटात हाका म्हणटात एक पत्ती म्हणून म्हणटात कसने म्हणून म्हळ्यार एक रथ एक गज
आणि पांच पदाती म्हणरी सैनिक त्यांनी ಒಟ್ಟು ಸೇರಿಲ್ म्हणून सेरवल म्हणून दलरी तक्क पत्ती म्हणून म्हणतात तसल ते 3 जण ಒಟ್ಟು दावन घेऊन असं म्हणून दलरी तक्क सेनामुख म्हणून म्हणतात एक सेनामुख म्हणून तसले 3 सेनामुख ಒಟ್ಟು दल म्हणून दलरी एक गुल्म म्हणून म्हणतात तसल 3 गुल्म ಒಟ್ಟು म्हणून दल्ली म्हणून दलरी तक्क एक गण म्हणून म्हणतात ते गणाचे 3 अंश ಒಟ್ಟು दल म्हणून दलरी तक्क एक वाहिनी म्हणून सांगून घेऊन म्हणतात तसल ते 3 वाहिनी ಒಟ್ಟು ಸೇರಿ ಬಲರಿ एक प्रतना म्हणून सांगून घेऊन रहस्य सैन्य म्हणून म्हणतात त्या दत्तगे तशी तसल 3 प्रतना ಒಟ್ಟು दलरी एक चमू म्हणून सांगून तसल 3 चमू ಒಟ್ಟು दलरी एक अनीकिनी म्हणून म्हणतात असल एक अनीकिनी ಒಟ್ಟು दलरी 10 अनीकिनी ಒಟ್ಟು दलरी एक अक्षोहिणी म्हणून म्हणतात म्हणताना ಒಟ್ಟೂಜಿ ಅಕ್ಷೋಹಿಣಿ ಏಕ ಮುಣಕ म्हणून दलरी ತಂತು 21,870 रथ 21,870 तिथलेची हस्ती तशीची 1,09,350 पदाती म्हणजे सैनिक असकागे तशीची 65,610 अश्वस्का म्हणून सांगून घेऊन म्हणतात असले एक अक्षोहिणी सैन्य म्हणणारी इथले जन ಒಟ್ಟು दावन असता इथले रथ इथले गज इथले पदाती इथले अश्व इत्यादी पर असता तसले 18 अक्षोहिणी सैन्य त्या एक युद्धा वेळा अर्थ असेल काही तसल त्या एक अक्षोहिणी सैन्याचे एक ಒಟ್ಟು दावन घेऊन थई प्रति दिवस मला म्हणकेची कोण कोण कंची समय चिरणे त्यांनी प्राण सोडतादी म्हणून सांगून घेऊन म्हणतादी एक महाभारत युद्ध दावन घेऊन 15 दिवसाक आरंभ दावन 15 दिवसाक भीष्माचार्य थी प्राणत्याग करतागे 5 दिवसाक द्रोणाचार्य 2 दिवसाक कर्ण हतदत्तगे तशीची अर्ध दिवस दत्तानं आरंभ दावन घेऊन शल्य थई मृतदत्तगे तशीची सर्व भीम आणि दुर्योधनाले गदा युद्ध महाभारत युद्ध घेऊन अर्ध दिवसानाची आरंभ दलके असले 18 दिवसा करताना अश्वत्थाम कृतवर्मा कृपाचार्य सर्वजण ಒಟ್ಟು दावन घेऊन एक ತಂಗೆಲೆ एक युधिष्ठिराल सैन्य कंचे एक आरामेर निद्दोन असेले तंका मान घेऊन घालतागे म्हणताना अशी एक महाभारताचे संक्षिप्त दावन घेऊन एक अक्षोहिणी सैन्याचे निरूपण करून घेऊन युद्धाचे एक निरूपण हंतुबित्तर करतात असे असताना त्यांनी आणि मुखारसून निमगे तसंच की कसं नाही म्हणून म्हणारी ह्या एक सत्रांतू अनेक महाभारताचे इतिहास असे पुरो तशी जी जनमेजय राजाले सर्पसत्रा विषय असे पुरो हे सर्व विचारणे पुरा मुखार सांगता वचून घेऊन त्यांनी म्हणतात की हे महाभारत ऐकून घेऊन कसन मना आमगेल जीवना भितरी अडवडीक कोण घेऊ का म्हणून सांगून या पूर ऐकून घेऊन आम्ही कसनेची जीवनात कसन घेणे झालं रे कसन प्रयोजन म्हणून सांगलं रे म्हणतात धर्मे मतिर्भवतु वह सततोत्थितानां सह्येक एव परलोकगतस्य बन्धुः अर्थास्त्रियश्च निपुणैरपि सेव्यमान नैवाप्त भावमुपयांति न च स्थिरत्वम् अशें असताना हे पूर ऐकून घेऊन मनशाला भितर कसं येऊ का म्हणणारी धर्मे मतिर्भवतु धर्मा भितर आमगेले बुद्धी वचकाक धर्म कर्म गोरका धर्मावैर विश्वास येऊ का धर्मारामी चल्ले म्हणून जाल्यार आमकां पुण्य मेळटा असली एक बुद्धी स्थिर जावन आशिल्ली बुद्धी ताजे भितर वचकागे तशीची परलोकगतस्य बंधू स एक एव केदनाय धर्म मात्र के आम्ही केलं तसं कसन पापस पुण्यस केलं तसं ते एक धर्म कर्म कसनस त्यांची आमकां परलोकगतस्य बंधू परलोकावतन बंधू म्हणा कसने आम्ही केलं तसले संपत्त्यत्वे येना आम्ही केलं तसले कसनेची एक विद्युदलरीची आमगेरोट्टस्तवे आसना ಅಥವಾ ಆಮ್ಮಿ ಏಕ ಸಂಪಾದನ ಕೆಲಸಲೆ ಅಮ್ಗೆಲೆ ಏಕ ಬಾಯಿಲ ಚೆರಡುವ ಮಣ್ತದಿ ಅಥವಾ ಅಮ್ಗೆಲೇಚಿ ಏಕ ಬಂಧುವರ್ಗ ಮಣ್ತದಿ ಕೊನೇಚಿ ಅಮ್ಗೆಲೊಟ್ಟು ಏನಾಚಿ ಅಮ್ಗೆಲೊಟ್ಟು ಯೋಚಿ ಕಸನೆ ಮಣರಿ ಧರ್ಮ ಮಾತ್ರಕ್ಕೆ ಕಸನ್ ಧರ್ಮಾಚರಣಕ್ಕೆಲ್ಲ ते ಮಾತ್ರ ಅಮ್ಗೆಲೊಟ್ಟು ಯೋಚೆ ಅರ್ಥ ಸ್ತ್ರೀಯಶ್ಚ ನಿಪುಣೈರಪಿ ಸೇವ್ಯಮಾನ ಹೇ ಸಂಸಾರ ಸಾಗರ ಪೋಣಿಗೆವನು अर्थ नाकवे अशें आसतना दुड्ड नाकवे आमकां दुड्ड दावका स्त्रियश्च आमगेले बायल म्हूण सांगून घालूंक नाकवे दावका तशीची बंधू म्हूण सांगून नाकवे दावका असर पूर आसल्यार समेत बद जावन बुदोंत जावन आशिल्ले जन कसं नाही म्हणून सांगणारी पूरा हें दावका वय जाल्यारीची नैमाप्त भावमुपयांति न च स्थिरत्वं हें पूरा कशें म्हणून सांगणारी अशाश्वत आमगे रोट्ट आशिल्ले तसले शाश्वत कसं नाही म्हणणारी आमगे रोट्ट आशिल्ले बंधू जावन आशिल्ले तसले म्हळ्यार आमगेले धर्म म्हूण सांगून तें आमी घेवन वचका म्हूण सांगून महाभारत आमकां संदेश दिता तशीची दैपायनोष्टपड निस्सृतम अप्रमेयं पुण्यं पवित्रमय पापहरं शिवञ्च यो भारतं समधिगच्छति वाच्यमानं किं तस्य पुष्करजलैरभिषेचनेन देवाले अधर कुंज नाईल तसले अत्यंत श्रेष्ठ अमृत कंचे म्हणणारी हे महाभारत
ಕೃಷ್ಣದ್ವೈಪಾಯನ ವೇದವ್ಯಾಸ ದೇವನ ತಂಗೆಲ ಮುಖ ಕಮಲದ ಕೊಂಗ್ಯವನು ಸಂಗಿಲ್ದ ಸಲೆ ಮಹಾಗಣಪತಿನ ಲೇಖನದವನು ಬರೆಯಲ್ದ ಸಲೆ ಅಸಲೇಕ ಪವಿತ್ರಮಯದವನು ಸಿಲ್ದ ಸಲೆ ಪುಣ್ಯ ದ್ಯೂತ್ತ ಸಲೆ ಪಾಪ ಹರ ಕೊರ್ಚಿದ ಸಲದ ಸಲೆ ಅತ್ಯಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಸಿಲ್ದ ಸಲೆ ಗ್ರಂಥ ಕಂಚಮಳರಿ ಹೇ ಮಹಾಭಾರತ ಹೇ ಮಹಾಭಾರತ ಯೋ ಸಮಧಿಗಚ್ಚತಿ ಕೋಣ ಸಂಕಟ ಸಿಲ್ದ ಸಲೆ ವಿಚಾರ ಕೋಣ ಅರ್ಥಕೋರ್ನಗೆತ್ತ ಕಿಂ ತಸ್ಯ ಪುಷ್ಕರ ಜಲೈ ಅಭಿಷೇಚನೇನ ತಂಗ್ಸಲ್ ಜನಾಂಕ वपास पुष्कर जल वचून घेवन आम्ही चमकरा ते स्नान कोरका तसल ते पुष्कर जल वचून घेवन स्नान केल्यार कसन पुण्याफलस तसल पुण्याफल एक महाभारताचे आख्यान की ताजे एक स्वल्प अर्थ ऐकल मुखांतर आमकां देव अनुग्रह करता गे तशी पुणी तुम्ही महाभारत वज्जियती ताजे विशयान ऐकयती म्हणून सांगून घेवन देव आमकां सांगता अशें आसतना मुखारी हंतो सांगता वत्ता ती अशी ऋषिवरेण्यान एक प्रश्न नेमगोचे सवती हांनी मुखार सांगता वता ती उग्रश्रवा सवती म्हणटा ती परीक्षित राजाले पुत्र जावन तसलो जनमेजय राय तो कशें म्हण सांगल्यार तांगेले भावंडांक आनी पुरा घेवन कुरुक्षेत्रांतू दीर्घ कालाचे एक सत्र करूंक आरंभ करता गे सत्र म्हळ्यार यज्ञ आरंभ करता आसतना तांगेले भावंडा कोण म्हण सांगल्यार एकलो श्रुतसेनकय एकलो उग्रसेनकय आनी एकलो भीमसेनकय तसल ते एक जण भावंडांकांनी पर घेवन यज्ञ करचेक बसलीची मैसून घेवन सर्व देवतेंकांनी पुरा हविस्सु दित्त आसाचे देव तसल संदर्भाचेर देवलोकाचे एकले सुणेसके चेल्ली सुणे त्या खंयचे म्हूण सांगल्यार सरमा म्हूण सांगून घेवन तसल ते सरमा म्हूण सांगिल्ले तसल ते सुणेचे एक चिरडू संस्कृतांत सुणेक अनेक नांव म्हळ्यार सारमय्य म्हूण ते सारमय्य म्हूण नांव येवचे कारण कशें सर मेले एक चिरडू जावन देखून घेवन ताका सारमय्य म्हूण सांगून घेवन नांव येयलें तसल ते सारमय्य हन्नी भावंडान पुरा ಒಟ್ಟು जावन घेवन करतले यज्ञाचे लागी येवन घेवन पावतगे लागी येवन घेवन पावून घेवन कसन करता म्हूण सांगल्यार ते दूर दुखून पळयतना यज्ञ दत्त आसना यज्ञ म्हूण सांगिल्ले तेन्ना सर्व द्रव्यांनी तयार करून दवरता ती यज्ञाक एक आहुती जावन घेवन दिवका म्हणून सर्व हविष्यांनी पुरा हविष्यान्न म्हणून म्हणटा ती पायस की ते पुरा करून दवरला तसल ते पायसाक केवल पळयल्ले मात्र पाप ते सुणे पेट्टान तसल ते एक सारमय्यान ते पळयले पळोवन घेवन त्या वेळार पळयल कुडलेची थंय हांगेले त्या एक जण अण्णा तम्मांनी पुरा आसताजी भावंड तांणी पुरा ಒಟ್ಟು सेरवलांनी ते सुणेक मारून सोडलीके अशें आसतना ते सुणे भारी बेजार जाल्ले रडताची ताजे अवसले वचून घेवन पावलीके पावन घेवन आवस निमगीत कसले रडतस चरडा म्हूण तें म्हणतकय ते सुणी म्हणतकय म्हाका सुणे बेट्टो म्हाका कसने ತೊಂದರೆ ना म्हाका एक हन्नी जनमेजय राजाले ते एक जण भावंड आसता थंय तांणी कसने की यज्ञ करता आशिल्लीची ते आशिल्ले तेन्ना म्हाका हांव ते पळयलें म्हूण सांगून घेवन म्हाका मारून सोडलें म्हूण केन्नाय कशें म्हळ्यार नुतची कोणाकच आमी पीड दिवचे नज अशें आसतना ती निमगीत कय एक अवसूल कर्तव्य पळया एक मनशान आमकां मारका म्हूण जाल्यार तूं कसन चूक केला थंय तूं कसने अपराध केला बे थंय म्हूण सांगून घेवन अवसू निमगेलो तेन्ना म्हणतकय विंगण हांव कसने अपराध करनी हांव थंय आशिल्लें तसले एक सुणेल बुद्धी कसने म्हूण सांगल्यार खंयची एक वस्त आसताली आमी जाल्यार हात घालून काडयत सुणी तशें न्ही तोंड घालून घेवन एके तेले उंची खावची की पुरा कोरका अशें आसतना हांव थंय हुंकेल समेत ना अथवा कसने लेवील समेत ना हांव तशें आसतना हांव कसनेय अपराध करनाशी ताणें म्हाका मारले तांणी भावंडान सेरून घेवन म्हूण सांगिल्लें तेन्ना थंय आवसू ते चरडा घेवन वता सारमय्य घेवन थंय जनमेजय राजाले आयले तांगेले भावंडाले पुरा आयले येवन घेवन ती निमगीत के दुख्खानी तुम्ही हें चरडा मारलिके न्हू कसलेक मारले म्हूण सांगिल्लें तेन्ना निरुत्तर कसने उत्तर ना तांगेले तांणी कसनेची एक ताणें चूक केलेलो वैद्याला सांगीत आशिल्लें अशी केला तशी केला म्हणून आनीक दोन सेरसून म्हणत आशिल्ले जाल्यार कसनेची चूक करना आसले ते सारमय्याक मारले नवे म्हूण सांगून घेवन म्हणले तेन्ना कसलेक म्हूण सांगल्यार तांणी उल्लयनाची त्या वेळार सरम म्हणतकय कसने म्हूण सांगल्यार कसने एक अपराध करनाशी कसने एक चूकी करनाशी केवल ते भविष्य पळयल्ले मात्राकची तुम्ही ते चरडा मारला देखून घेवन निरपराध जावन आशिल्ले जनाक शिक्षा दिल्यार समेत व्हड अपराध तशें आसतना तुमकां अकस्मात जावन घेवन एक स्वल्प भंय येवं तशी दावो भंय येवन घेवन तुम्ही तांतू देखून घेवन पार जावं तसले एक प्रयत्न करता तशी दावो पार जावं जाल्यार तुमकां सनी एक पटी मार्ग मेळना तशी दावो म्हूण सांगून घेवन एक शाप दिवन सोडता तशें आसतना आवसून सांगिल्ले तसले ते एक विचार ते जनमेजय राजा कळता तांगेल्या भावंडांक आनी पुरा तसल मात्यंतू ना जाल्यार थंय जनमेजय राजा कसने म्हूण सांगल्यार भारी एक मना भितर भंय जावचे आरंभ जाली की आनी कसन करचें म्हूण सांगून घेवन एक पटी दिग्भ्रम जाल्ली की
तशें जावन घेवन दुःखीत जावन घेवन तो कसन करता म्हळ्यार हे सर्व सत्र यज्ञ आनी पुरा समाप्ती जाल्ली की समाप्ती जावन घेवन तो हस्तिनापुरा वचून घेवन पावतगे हस्तिनापुरा वचून घेवन म्हाका एकलो कोणें एक योग्य पुरोहीत जावका म्हूण सांगून घेवन सोदूचे आरंभ करतगे कसले काय म्हळ्यार जो मनशाक एक शाप लागले म्हूण जाल्यार 3 विचारांतू तांकां विशेश जावन घेवन उण दत्तगे कसने म्हूण सांगल्यार बल कसनी एक आमकां विंगडन अशी जी आमी तांकां चुकी करनाशी आमी तांकां कसने अपराध करून घेवन तांणी आमकां शाप दिला रे तांतू आमगेले बल प्रथम जावन घेवन उण जावची गे तशीच आमगेले आयुश्य जाल्यारीची क्षीण जाता तशीच आमगेले प्राण जाल्यारीची नाश जावचे एक कारण दत्तगे असल 3 हाजी भयान करतना तो कसन करता म्हळ्यार तागेले एक पुरोहीत जावका म्हूण सांगून घेवन भायर सोडून चमकलगे तशें आसतना पुरोहीत जावका म्हूण सांगून घेवन सोदितनाची एक पडी तो कसन करता म्हळ्यार मृगयाम गतः एक पडी रन्ना वतगे रन्ना वचून घेवन खंयची एक प्राणी कनी मारका म्हूण सांगून घेवन एक शिकारी करचे बदल तो रन्ना वचून घेवन पावता रन्ना पावन घेवन थंय प्राणी कनी सोदितना दूर दुखून घेवन एक आश्रम आशिल्ले तसल ते आश्रम पळयले आश्रमा भितर वचून पळयतना थंय विशेषतान आसले तपस्स करता आसले जाल्यार अत्यंत श्रेष्ठ जावन आसले जाल्यार एक तपस्वी जावन आसले जाल्यार श्रुतश्रवा म्हूण सांगून घेवन प्रसिद्ध ऋषिवरेण्य पळयले तांकां नमस्कार केले तशीच तांगेले पूत सोमश्रवा म्हूण सांगून घेवन तांकां दरेची नमस्कार करून घेवन तांणी कशी म्हळ्यार सोमश्रवा म्हणलो प्रायान सानके दरेची केन्नाय तपस्स करची गे केन्नाय देवाल विचारान चिंतन करची गे असल पूरा करून घेवन आशिल्ले तसल ते ध्यान मग्न जावन आशिल्ले तसले एकलो तो श्रुतश्रवा लागी जनमेजय राय वचून घेवन पावतगे पावन घेवन तांगेर निमगीतगे कसने एक म्हूण म्हळ्यार तुमी म्हाका कसने म्हूण सांगल्यार पुरोहीत जावन घेवन आमकां येवका म्हूण कसले म्हळ्यार एक पुरोहीत जावन येवचें म्हळ्यार एक सामान्य विशय न्ही एक मनशाले एक बरेपणा खातीर पुरोहिताचे जे कर्तव्य अशें आसतना कसने एक तोंदर जावन आसका नवे म्हूण सांगून घेवन आशिल्ले तेन्ना तो सर्व विचार आनी पुरा सांगतगे आनी तांगेले बापसुले वचून घेवन म्हणटगे विंगड कसने ना तुमगेले एक पुत्ताक एक पुरोहीत जावन घेवन आमी घेवका म्हूण लेखला तशें तुमी एक अनुग्रह करका म्हूण सांगून घेवन तांगे लागी निमगीतगे निमगेले तेन्ना तांणी म्हणटागे महाराजा विंगड कसने विशय ना कसने म्हूण सांगल्यार तुमी मिगेले पुत्ताक निमगेला तो श्रेष्ठ जावन आस ताका सामको योग्य जावन आस तो पुरोहीत जावचे पुरावय जलर कशें म्हूण सांगल्यार तो कशें म्हणटा तागेले स्वभाव कशें म्हळ्यार तो सर्पिणील गर्भा दुखून आयलो कशें तो सर्पिणी गर्भा दुखून आयलो म्हळ्यार केन्नाय मनशा मुखांतर एक गर्भांत तूं प्रवेश जावन येवका सर्पा दुखून कशें आयलो म्हळ्यार एक पटी ते ऋषी वरेण्याले वीर्य पडल तेन्ना तें एक सर्पिणीन पान केलेल पिल्लल ते सर्पिणी तें एक वीर्य बलान करतना तें सर्पिणी गर्भवती जावन घेवन ते एक चरडा रुपारी जन्म दितगे तोंची सोमश्रवा म्हूण सांगून घेवन तसल ते एक सर्पिणी दुखून आयले तेन्ना हांव कशें ताका वाडयला म्हळ्यार हांव मिगेले तपस्सा दुखून वची मिगेले स्वाध्याय दुखून वची केन्नाय तपस्वाध्यायाभ्याम न प्रमदितव्यम म्हणून केन्नाय तपस्सू स्वाध्यायान आमी केन्नाय करतच काके अशें आसतना तसल ते एक ताजे बलान करतना हांव तागेले भरण केला पोशण केला हांवें तशीच हांव कशी म्हूण सांगल्यार ताका केन्नाकय विशेष जावन घेवन ताका योग्य जावन ताका तपस्स करचे तरेची ताका अनुकूलत करून दिला अशी पूर जावन घेवन तो सर्व हक्का शाप निर्मुक्त करचे एक योग्य जावन आस जाल्यार एक कसं म्हळ्यार शिवाल मुखांतर रुद्रदेवाल मुखांतर कसं एक शाप आसल्यार तंत दुखून तो कोणाकची मुक्त करचे एक समर्थ जावन ना ते एक विचार तागेले तशी तागेले एक गुप्त जावन आशिल्ले एक नियम आस कसं म्हूण सांगल्यार खंयचे एक ब्राह्मण तागे लागी येवन घेवन कसने एक वस्तू निमगेल्यार समेत ते दिवका ताजी वेवस्था तूं करता म्हणून जाल्यार ताका आपोवन व्हरी हें दोनी कंडिशना मुखांतर हांव तुका ताका सोडून दिता म्हूण सांगून घेवन म्हळ्यार तेन्ना ते रायाक पुरोहीत जावका तशीच भावंडाक मेळ्ळें तसले शापा दुखून घेवन मुक्त जावका तें एक उद्देशान करतना औदार्यपूर्वक जावन घेवन तो ओपोवन घेवन ते पुरोहिताक आपोवन घेवन वतगे तशें आसतना तसल ते पुरा तागेले कसन इच्छा आस ते परिपूर्ण करचे जाल्यार समर्थ जावका म्हण एक कंडिशन आस तो राज्य येता राज्य येवन घेवन तांगेले भावंडा लागी म्हणटगे अशेशी तुमी केले जाल्यार पापकर्माक कसन एक परिहार करका म्हण जाल्यार एक पुरोहित हांव आपोवन हाडला तसल ते पुरोहित कशें म्हूण सांगल्यार पुरा तांकां जावका जाल्यार अनुकूलत करका तुमी तांणी कसन निमगिता ती तुमी एक क्षण समेत विचार करूनच एक क्षण विचार करनाशी तुमी तांणी कसने विचार सांगल्यार वस्तू जावका म्हळ्यार हांडी ती
कसन दवका म्हणून सांगणारी ते काम कराती असल पुरा तुम्ही एक काम करू का म्हणून सांगून भावंडांकांनी सांगत काही तसल ते एक भावंडांकांनी सांगून ते भावंड कसे म्हणणारी ते पाप परिहाराಗೋಸ್ಕರ ब्राह्मणांक घरकडे रब्बोन घेऊन ತಂಗೆಲೆ राज्य ಅಂತ रब्बोन घेऊन ते ब्राह्मणाले सेव करतची ते ब्राह्मणाला मुखांतर जाऊन घेऊन त्यांनी पाप निवृत्ती जावचे एक प्रयत्न करता म्हणणारी खंचे असे बरो ते एक आमका शाप अस म्हण असे बरो अथवा खंचे ರೀತಿ ನಮ್ಮ ಕಷ್ಟ ಅಷ್ಟೇ ಬರೋ खंचे ರೀತಿ ಪರಿಹಾರ ಕೊರೆತ म्हणून सांगून आमका महाभारत दाखवून दिता तशी मुखारी जनमेजय राजू तक्षशिला बत्तगे तक्षशिला वचून घेऊन थंय असेल तसले सर्व ते रायार ಒಟ್ಟು युद्ध करतगे युद्ध करून घेऊन तदनंतर थंय तांकां पराभव करून घेऊन सर्व तक्षशिलेचे एक अधिपती जावन घेऊन मुखार वतगे अशें आसतना मुखारी एक गुरुभक्ती युक्त जावन असेल तसले एक प्रसंगा विषय म्हणटात हे एक समयांतोची एक आयोध धौम्य म्हणून सांगून घेऊन एकले प्रसिद्ध जावन असेल तसले एकलो ऋषिवरेण्य सिलके तांकां त्यागजन शिष्य सिलके एकलो उपमन्यू अनेकलो पांचाल देशाचो आरुणी म्हणून सांगून घेऊन अनेकलो वेद म्हणून सांगून घेऊन त्यांक जण शिष्य सिलके तसल ते शिष्य कसन म्हणून सांगणारी केदनाय गुरुवाक्य परिपालन करतले त्यांनी गुरुन कसन सांगला ತಂಗಿ करतादी गुरुर कसन शुश्रूष करका सर्व त्यांनी करतादी अशी गुरुबैरी अत्यंत भक्तिदावल तसल त्यांनी अशें आसतना त्याग जनके एक परीक्षा करका केदनाय गुरुन कशी म्हणून सांगणारी एक परीक्षा करून घेऊन त्या शिष्याले भितर कसन आस शिष्याला भितर असेल तसले शक्ती कसन आस शिष्याला आंतर्य कसने सर्व विचार पुरा निर्धार करचे अशें आसतना एक पडी परीक्षा करका म्हणून सांगून ते पांचाल देशाचे आरुणीक आपेतके गुरु आपोवन घेवन म्हणतगे तुम थंय ಸ್ವಲ್ಪ मुखार वतना केदार खंड संस्कृतांत केदार म्हणलक गद्दे म्हणून सांगून अर्थ तसल ते गद्देंतू सर्व गद्दे मेली म्हणून म्हणतात ते आसता थंय कशी म्हणून सांगले गद्दे मेरी वैरी सर्व ते कसले करचे म्हणून सांगल्यारी उद्दा आनी पुरा गद्दो कसून घेवन दवरनासतात ते उद्दा आनी पुरा मुखार वच्चे नज्जे थंयची ते मत्तेक आनी पुरा मेळका म्हणून आसता अशें आसतना थंय एक गद्देची एक ಸ್ವಲ್ಪ गेल्लेलो आसता कशी पुणी करून ते तुम उद्द बच्चान तशी एक अडेतड जावन घेवन कसनी एक तुवा व्यवस्था करका म्हणून सांगून घेवन पेटोवन दितगे अशें आसतना गुरून सांगिल्लें मागीर ते आज्ञेचे ते ताका दोन उत्तर ना तांणी भायर सरतागे वचून घेवन तो आरुणी भायर सरून चिमकला ते वचून घेवन प्रयत्न करूं सुरू केला कशी पुणी करून ते एक उद्द बच्चान तशी कसनी एक व्यवस्था करूया म्हणून सांगून कट्टी बांदूचे आरंभ केला कशी कट्टी बांदिल्यार समेत उद्द नातेर वेळार कट्टी बांदिल्यार पुणी ते रब्बून घेवन मागीर उद्दा बच्चान म्हणून आमी मना भितर चिंतन करयत त्यान म्हणून तांतू गद्द्यांत उद्द आसतना उद्द होळण वच्चे एक वाट जावका न्हय तशें आसतना होळण वच्चे वाटेरी एक कट्टी बांदूच म्हणल्यार भारी एक कश्ट तशें आसतना मस्त प्रयत्न केले के प्रयत्न करता करताची मना भितर एक दिसली के हे कसनेची प्रयत्न साफल्य जायना म्हणून जाल्यार एक उपाय वरला कसने म्हणून सांगल्यारी हांवच हेका आड जावन घेवन निद्दता निद्दल्ली मात्रणाची आड जावन घेवन कशी एक पगोर आसता की तशीच हांवच निद्दल म्हणून जाल्यार उद्द वचना नावे म्हणून सांगून एक गुरू वयर कितली भक्ती पळया गुरून सांगिले वाक्य केन्नाय त्याग करूं नज्जिगे अशें आसतना तो निद्दत केयती अशें आसतना मध्याह्न काळदल्ले सायंकाळदल्ले अशें आसतना आनीकय हो आरुण येवन घेवन पावनी अशें आसतना चेडू लग्गी निमगीतके 10 जण वरलेले शिष्य आसाजी शिष्या लग्गी तांणी महर्षी निमगिताचे धौम्य महर्षी निमगितादी आनीकय हो येनी ना आरुणी ताका एक हांव काम सांगून पेटयल्ले म्हणटा तांणी म्हणटा की तुमी सांगिल्ले प्रकार तो गद्द्यांत असेल पडयला आमी गद्द्यांत कसन की पुरा कट्टी बांदीत असेल तो आनीकय तागेले कसांनी दायणी दिसता म्हणून सांगून सोदुया म्हणून सांगून घेवन भायर सरून वता भायर वचून घेवन थंय महर्षी वचून पावून घेवन आपयता केदनाय एक गुरूंक चेडूं कोण म्हळ्यार तांगेले शिष्य चेडूंक अशें आसतना गुरू अत्यंत प्रेमपूर्वक जावन घेवन गट्टीस्वरार आपयता पांचाल देशात तो आरुणी खंय आस तूं कसन करतास म्हणून सांगून घेवन निमगिराल तेन्ना ताका विंगड कसने उपाय ना थंय देखून घेवन उठोवन घेवन गुरू एद्र येवन घेवन रपतगे आनी तांगे लग्गी म्हणतगे विंगड कसने ना विनयपूर्वक जावन म्हणतगे तुमी म्हाका एक काम दिलें गुरुवर्यान तें हांव करका म्हणून सांगून घेवन भारी प्रयत्न केल्यार समेत कंदले म्हणून सांगल्यारी तें कार्य परिपूर्ण जायना तशें आसतना हांवें एक उपाय केल्ले उद्द वचना तशी कसने व्यवस्था करका म्हणटना हांवच ताका एक अड जावन घेवन मध्य न्हिदोवन सोडले तशें करून घेवन उद्दाक येते गद्द्यांत भरले तुमी सांगिल्लें काम केलां म्हणून केदल्लें म्हणून सांगून घेवन तांगेले निमगेले तेन्ना तांणी कसन म्हणटा ती म्हळ्यार भारी संतोष जाता के गुरूक म्हणटना एक खंयचे एक कार्य सांगिल्लें दायनी म्हळ्यार कोडले
गुरुंग बेजार दवचे पोरो असल पुरा एक खंयचे एक काम करीत आशिल्लें ताणें वेवस्था करीत आशिल्लें करनाशी आनी आयलो म्हणून बेजार दवचे पडो जाल्यार इतले पुरा ताणें एक मनांत भितर दबन घेवन ताणें विशेश जावन घेवन हे ते एक प्रयत्न केला म्हणटना संतोष जावन घेवन ताका म्हणटा की कसले म्हणून सांगल्यार तूं विशेष जावन घेवन मुखार वचून तुगेल्या नांवाची विंगड करता ती कसले म्हणल्यार यस्मात् भवान केदारखंडम विदार्य उत्थितः तस्मात् उद्दालक एव नाम्ना भवान भविष्यति तुम केदारखंडांतू गद्यंतू उद्द वचन तशी मध्यांतू निद्दोवन घेवन खंयची रीती इरते उद्द रक्षण करून घेवन हांव सांगिल्लें तेन्ना केन्ना तूं उठोवन घेवन आयलें की आनी मुखार वचून तुका उद्दालक म्हूण सांगून घेवन नामकरण करता म्हूण सांगून घेवन म्हणटा ती तशीच आनी मुखारी ब्राह्मणांक मुख्य कसन म्हणल्यार देवाले एक अनुग्रह बट्टू गुरुवर्यांगेल्या आशिर्वादान योग्य विद्य मेळका म्हूण तशें आसतना तसल ते ताका मनांत तसले विचार पळोवन घेवन तांणी म्हणटात की ते सर्वे च वेदाः धर्मशास्त्राणि च प्रतिभास्यन्ते तूं गुरुले एक आज्ञ परिपालन केलेले पुण्याफलन करतना तुका मुख्य जावन घेवन कसने म्हूण सांगल्यार आनी मुखारी सर्व वेद कसन कसन वेद आनी परदावका सिक्का म्हूण आशिल्ले सर्व वेद धर्मशास्त्राणि धर्मशास्त्र कसन प्रतिभास्यन्ते तुगेले भितर तुका स्फुरण दत्त तुका म्हळ्यार ते सर्व तुगेले करतरामलक दत्ता म्हूण सांगून घेवन गुरुवर्य आशिर्वाद करतात की तसल ते एक आशिर्वाद स्वीकार करून घेवन तांणी मुखार वचून घेवन एक तागेले एक जीवन करचें आरंभ केल्लें की तशें आसतना ते आयुध धौम्याले अनेक शिष्य कोण म्हळ्यार उपमन्यू म्हूण सांगून घेवन ते उपमन्यूक एक परीक्ष करका म्हूण सांगून घेवन एक पाटी आपयल के उपमन्यूक तांणी गुरुवर्यान म्हणलें की तूं विंगड कसनय करचें नाका गो म्हळ्यार गायक चोरून घेवन म्हळ्यार चोरून घेवन म्हळ्यार गाय पालन करून घेवन तुगेलें तूं जीवन पळोवन घे म्हूण सांगून घेवन पेटोवन सोडता गे तेगेले त्या दिवस तुकून घेवन तेगेले एक नित्याची एक ड्युटी कशी म्हूण सांगल्यार प्रती दिवस ते सकाळी भायर सोन घेवन वचून घेवन गायचें पालन करचें तशीच ते सर्व पालन करून घेवन संजे वेळा घरा येवचें अशी अनेक दिवस जाले की अनेक दिवस जाले नंतर तो उपमन्यू सपूर आशिल्लो तसल तो दष्टपुष्ट जाल्ला गे अशें आसतना गुरुवर्य निमगे ताका ताका तूं कसन वृत्ती करतास हांव केवल तुका गाय चोरूनचें म्हणल तसलें गो पालन करी म्हूण म्हणल तुका अशें आसतना तूं इतली पुराय एक जिवान तूं तितलें संमद जावका म्हूण जाल्यार कसन तूं वृत्ती करतास म्हूण सांगून घेवन तागेले निमगे तुगे तेन्ना तो म्हणटा गे म्हाका गाय चोरोवचें वतना मस्त एक पोट्टा बूक दत्ता आशिल्लें तशें हांव भिक्षे घेवचें ते विंगड विंगड आश्रम आसता आश्रमान तूं पुरो जनाले वच्चे भिक्षे घेवचे भिक्षे स्वीकार करचे अपास गाय चोरचे वच्चे अशें करून घेवन हांव म्हगेलें जीवन करतास म्हूण म्हणटा गे तेन्ना गुरू म्हणटा गे कसलें म्हूण सांगल्यार हांव तुका केवल गाय चोरचें म्हणलें तूं कसलें भिक्षे घे म्हूण म्हणलां तुका म्हूण सांगून घेवन म्हणटा गे ना तुमी कसलें म्हणी म्हाका आतां तशें जाल्यार कसं करचें म्हूण सांगून घेवन म्हणटना ताणें म्हणटा गे आनी मुखार वचून तूं भिक्षे घेवचें ना केवल गाय चोरचें वच्चें वचून घेवन कसन तूं आतां भिक्षे घेतल्यार येडना म्हाका हाण घेवन निवेदन करका म्हूण सांगून म्हणटा गे म्हणटना प्रती दिवस भायर सरलो वच्चे ताणें वचून घेवन प्रती दिवस म्हण केची ताणें भिक्षे घेवचे गे घेवन तो प्रातः कालाचेर ते सर्व गायनी पुरा पालन केले नंतर पुनः सायंकालाचेर घरा येवन पावचे अशी स्वल्प दिवस जाल्ले स्वल्प दिवस जावन घेवन तो आनी सपूर करणे जायना तशी आसता गे म्हणटना एक आहार स्वीकार केल्यार कशी ते एक मनशाला एक रूप आसता की तशी रूप आस केदा गेले गुरुवर्यान निमगेल कई अशें आसतना तूं भिक्षे पूर म्हाका खाण दितास गाय चोरचें वतास अशें आसल्यार तूं देहान ताणें उणी जायनित्ते म्हूण सांगून तांकां प्रश्न येवन घेवन निमगेता गे आनी कसं वृत्ती करतास देवा तूं म्हूण म्हणटना तुमी सांगला म्हण केची हांव वता वचून घेवन भिक्षे घेता विंगड विंगड भिक्षे घरांत भिक्षे घेवन घेवन हांगा हाडटा हाण घेवन तुमगेले हांव निवेदन करता तदनंतर कसन करता म्हळ्यार उपास हांव भायर गाय चोरचें चमकल तेन्ना अनेक घर कडेन वचून घेवन पुनः दोन्ही बडी भिक्षे घेता प्रथम भिक्षा तुमी निवेदन करूं सांगला दोन्हीच भिक्षा कशी म्हळ्यार म्हाका मिगेल घोस्कर हांव स्वीकार करता म्हूण सांगून तो एक उपाया मुखांतर ताणें केलें जाल्यार कार्य म्हणटा खंयचे पट्टी मांडी सांगना पळय म्हणटना तशी आसतना गुरू म्हणटा गे केन्नाय कशी म्हळ्यार भिक्षा घेवका ब्राह्मणांक कशें म्हणून सांगल्यार खंयचे तुमी पुराण काण पळयात पुराण काण पळयलें तेन्ना तांकां सांगचें कशें न्हय म्हळ्यार भिक्षार्थ मगमद्विजः भिक्षे घेवची घोस्कर चमकलीची म्हूण म्हणचें कसलें काय म्हळ्यार फुडल्या काळांत भिक्षे घेवनूच जीवन करचें म्हूण भिक्षे म्हळ्यार आत्तां म्हणकेज आमी कसं आतां संदर्भ पळयता आसाजी तशी न्ही सोमारी जावन आसून घेवन भिक्षे निमगूत न्ही अथवा घरा दुखून भायर घाल्ला म्हूण सांगून घेवन भिक्षे तशी न्ही प्रती दिवस घरा वच्चे भवती भिक्षां दी
तुम्ही भिक्षे दियाती म्हणून निमगोचे ती आवस्तू घरात कोण घेऊन बाहेर येऊन घेऊन कसनकी एक चांग द्रव्य दिता एक तांदूळ असे बरो तांकां दावकत असेल कसनय द्रव्य असे बरो ते द्रव्य हाण दिलेलं असेल तसले घरा हाण घेऊन तदनंतर तांची मुखांतर जीवन वचका असेल तशी तसल ते फुडले भिक्षा क्रम म्हणतना तसल ते एक भिक्षे म्हणून सांगितलं तसले एकपटी केदनाय घेवका कसले एकपटी घेवका म्हणारी गुरु म्हणत कसं नाही म्हणारी एकपटी भिक्षे घेवचे आमगेल कर्तव्य आमगेल खातीर आमी घेवचे दोन्ही पटी भिक्षे घेतल्यारी लोभ म्हणून केदनाय कशें म्हणारी आमी दुड्ड संपादन करतात दुड्ड संपादन केल्यार न्याय तो दावन घेवन आसवे ते आमगेल वय जाल्यार अन्याय दावन घेवन आमी संपादन केले म्हणून जाल्यार ताका कसं म्हणटा ती लोभ म्हणून तशीच ह्या समेत तू बिंगडेलಗೋಸ್ಕರत एक कोण भिक्षे खातीर कांडवर नसता ती तू आयला म्हणून दिल्ली म्हणून जाल्यार तुगेलಗೋಸ್ಕರ प्रथम एक 4-5 घरां दिवन अशें बरो जाल्यार ते 4-5 घरां दिले तसले ते भिक्षे तूं स्विकार करून घेवन पुनः तूं वापस तुगेलಗೋಸ್ಕರ भिक्षे घेतल्यार अनेक कोणकी एक भिक्षे निमगूचे आयलेक येतना आज येवन जाल्ला तांणी तांकां हांव भिक्षे दिल्ला तशें करून घेवन आत्म कसाने ना म्हणून सांगून पेडेल तेन्ना तांणी उपास पडका जाता तशें आसतना आमी भिक्षे घेतना समेत ताका क्रम आसता तूं दोन्ही पटी भिक्षे घेवं नाका म्हणून सांगून घेवन म्हळ्यार तेन्ना उपमन्यू म्हणटकय जायत गुरुवर्यान तुमी सांगला म्हणकेच आनी मुखार हांव कसनेची भिक्षे घेना म्हूण सांगून घेवन दोन्ही पटी भिक्षे घेना म्हूण म्हणटा अशी प्रति दिवस जाल्या म्हणकेची थंय उपास तागेले नित्याचेच दिनचर्या पुरो दत्तस वचून घेवन गोपालन पुरो करतस अशी ಸ್ವಲ್ಪ दिवस जाल्या नंतर तो तशी आसता अशी आसतना उपास गुरुवर्य निमगिताके तूं आतां तुगेले वृत्ती खातीर कसन केला म्हूण सांगून निमगिताके निमगेले तेन्ना तो म्हणटके देवा नमस्कार करून म्हणटके विनयपूर्वक जावन म्हणटके हांव तुमी सांगला म्हणके पुरा करतास तुमगेलಗೋಸ್ಕರ भिक्षे पुरा हाण दिला म्हूण सांगून जाल्यार तूं अशी कशी आसा म्हण तेन्ना गाय चोराचें वत्तना माव तशें आसतना ಸ್ವಲ್ಪ वासरांनी पुरा गायचे बान्नेक तोंड घालून घेवन दूद पिता ती तदनंतर हांव कसन करता म्हळ्यार ಸ್ವಲ್ಪ दूद काण घेवन हांव ते पिवचेक आरंभ करता म्हूण सांगून घेवन तांगेले म्हणटके अशें आसतना असल पुरा विचार आनी पुरा आयकून घेवन चुकी नाहीये जाल्यार तांणी म्हणटा की गुरुवर्य आनी मुखार तशें कोर नाका तें कशें म्हूण सांगल्यार दूद पिवका म्हूण सांगून घेवन हांव तुका आदेश केला वे ना कर न्ही जाल्यार तुमकां तूं आतां दूद आदेश करतास वय म्हूण जाल्यार कशें तुवें दूद पिल्लो आनी मुखार तशें पिवचें नज्ज केदनाय तूं ते जीवन निर्वहणेಗೋಸ್ಕರ तुगेलಗೋಸ್ಕರ तूं दूद काण घेवन पिवचे आरंभ कोर नाका म्हूण म्हणटा की तशी ಸ್ವಲ್ಪ दिवस जावन घेवन उपास तेंची व्यवस्था उपास गुरू निमगिता ती तूं उपास दूद पिना तूं आतां भिक्षे घेतवे म्हळ्यार भिक्षे घेवन घेवन म्हाका हाण दिता नंतर दोन्ही बडी भिक्षे घेतवे ना गायचे दूद पितवे ना जाल्यार अशी कशी आस तूं म्हूण उपास निमगितागे निमगेले तेन्ना तो म्हणटके हांव तुमी दूद पिवं नाका म्हूण सांगिल्लें जाल्यार हांव कसन करता म्हळ्यार ಸ್ವಲ್ಪ वासरांनी पुरा दूद पिता दूद पिवन घेवन ಸ್ವಲ್ಪ ताजी फेंड आनी पुरा म्हळ्यार वमन करता म्हळ्यार भायर घालता तेन्ना ताजी कसन फेंड आसा तें हांव स्विकार करता सर म्हणून घेवन म्हणटाना गुरुवर्य म्हणटा की ते वासरू कशी म्हळ्यार चांग वासरू तें कसले का म्हळ्यार तूं ताका गो पालन करताचे आपोवन वत केदनाय तुगेल वैरी कसन की एक प्रीती दवरून घेवन ते वासरू तुगेलಗೋಸ್ಕರची एक वासरू मात्र न्ही अनेक वासरू ಒಟ್ಟು जावन घेवन तुगेलಗೋಸ್ಕರ तन्नी पिनाशी तन्नी समज पिनाशी तुगेलಗೋಸ್ಕರ तन्नी दितस दिसता तशें करून घेवन अशी पुरा तूं असल खंयचेची कोर नाका केदनाय तूं ते तांगेले बेर दय दवरी अशें आसतना तूं ते एक गोवैरी दय दवरून घेवन ताजे वेर भक्ती दवरून घेवन तूं आनी मुखार सुनू ताजे फेंड समेत पिवं नाका म्हूण सांगून घेवन गुरुवर्य म्हणटा की तशें आसतना तो तागेल जिवना खातीर म्हळ्यार ताणें खंयचे अति आशे केलेलो न्ही जर गुरून ताका शिकोवका म्हूण सांगून घेवन तांगेले एक विशेष अनुग्रह केलेले तशें आसतना तो आनी मुखार वचून कशें चोलका म्हूण म्हणटना सुमार दिवस जाल्ले दत्ता आसतना कसनेच खावचें ना खाली गुरुवर्यान सांगला म्हणकेची रन्नाक वच्चे थंय वचून घेवन गो पालन करचें थंय ಸ್ವಲ್ಪ कणकी भिक्षे दिलेले तसले घेवन घेवन गुरुवर्यांगेर दिवचे तदनंतर सायंकाळाचेर वापस घरा येवन घेवन पावचे अशी तागेले दिनचर्या पुरो दत्तना भारी क्रश जावन गेला की कसनेय ना ताका कसनेची खावका म्हळ्यार खावचें काय ना पिवका म्हळ्यार पिवचें काय ना एक दिवस ताका गो पालन करचें चमकलें तेन्ना भारी एक भूक जावचे आरंभ जाले की भूक जावचे आरंभ जातना थंयची लागीं पळयतना एक एक्केचें झाड आशिल्लें की ते एक्के झाडाचे पान काण घेवन खावन सोडले की विंगड कसने उपाय ना कसने खावचें नज म्हणला गुरून
अशें आसता हांव एक्के पानपणी खावन घेवन मिगेल पोट भरून घेता म्हूण सांगून घेवन एक स्वल्प काण केल्ली खत्तान कशें म्हळ्यार हांव खावन पळय न्ही जाल्यार शास्त्रांत म्हणाल तसले विचारू मिर्ची म्हणचे मिरशे येनेके कोड म्हणचे कोड येनेके अंश म्हणचे अंश येनेके अशी अत्यंत कटू दावनशील तसले अत्यंत तिख दावनशील तसले एक पान कयते तसल ते एक्के पान केल्ले मात्रान तेगेले एक ते शरीर भितर गेले तेन्ना ते खंयचे खातीर खावचे नज्जे म्हूण सांगता पळया ते शरीर भितर चमकल तेन्ना तंतू जठराग्नी म्हूण सांगिल्ले तसले आनीकय ते उद्भूत जातगे चड जावन घेवन तेगेले दोळोची वत्तगे म्हणटना तें एक उपमन्यूक अंधत्व येयला भारी एक ताका कसनेची दोळ दिशन अशी त्या दिवस चमकल तसल मनीशू आयलो नाके गुरुकुलाके येनी हे कಡೆ अशें आसतना तो सोद्दिता चमकलाके हे कಡೆ गाय समेत येनी उपमन्यू येनी अशी भारी एक कश्टार तो चमकून मत्ता आसतना एक बांय आसतगे बांय पुणे आत्तपुणे आमकां आवरणांनी आसता बांयक जाल्यार फुडली काळांत कशें म्हळ्यार आवरणांनी कसं आसतना नेलाक समतट्ट जावन आसता तशें चमकून वता आसतना ते बांयत भितर पडतगे तो तशें आसतना बांयत दुखून वयर येवका जाल्यार कोणेची सहाय्यक नाची तशीच कसनेय एक आमकां रक्षण करता जाल्यार गुरुवर्य आपय म्हळ्यार तांणी गुरुकुलांत आसची तशें आसतना तशी तांगेले एक घरकाड आशिल्ली तसले गुरुवर्यांक आपोवचें येना तो नुत बसला जाल्यार गुरू कशी म्हळ्यार करुणामय थंय चेरडू मारी निमगेले आज येनिमे हो उपमन्यू येनिमे खंय चमकला तो म्हूण सांगून घेवन ताका सोद्दुका म्हूण सांगून घेवन भायर सोन वचून घेवन भारी वात्सल्यान ते उपमन्यूक आपयत खंय गुरू मस्त कडेन आपयता ती आपयल तेन्ना एक बांयतले चमकल तेन्ना उपमन्यू खंय आसा देवा तो म्हूण निमगेल तेन्ना उपमन्यू म्हणतगे गुरुवर्यानो हांव बांयत भितर पडला आनी पुरा वृत्तांत म्हणतगे म्हाका भारी पोट्टा बुगदल म्हणून हांव एक्केच पान काण घेवन खेळ्ळा हांवें खावन घेवन म्हाका कळन जालां म्हळ्यार म्हगेले दोनीचे दृश्टी ना तशें आसतना म्हाका भारी एक कश्टार पडला हांव म्हाका कसने दोळ दिसना अशी बांयत पडला हांव कशी पुणी म्हाका उद्धार करा ती म्हूण सांगून घेवन म्हणटात तशी तांणी म्हणटा गे सर्व एक तेगेले कसने जिविकेचे मार्ग आनी पुरास सर्व ते हांव तुगेले दंपिला तशें आसतना तूं केलेले तसले कसने चुकी न्ही जाल्यार ह्या विशयान करतना ताका म्हणटा गे कसने म्हूण सांगल्यार तूं विंगड कोणाकच तूं चिंतन करता नाका स्तोत्र करता नाका अश्विनी देवते म्हूण आसता ती म्हळ्यार देवालोकाचे वैद्य कयतानी पैद दिवस आमी वराह पुराणांत आयकलीच अश्विनी कुमार चरित्र म्हणटना तसल ते अश्विनी देवते म्हूण आसता ती तसल ते अश्विनी देवतेक तूं स्तोत्र करी स्तोत्र करून घेवन तांगेले एक सन्निधानांत तुका सर्व विचार सांग म्हूण सांगून घेवन म्हणटा गे तशें आसतना अंत भारी छंद जावन घेवन अश्विनी देवतेंक ताणें केलेले तसले स्तोत्र विस्तार जावन अनेक श्लोका भितर सांगता ती सुंदर जावन घेवन सांगता ती तशीच अश्विनी देवतेक सांगिल्ले तसले रंगमंत्र म्हूण म्हणटा ती ऋग्वेदांतलो मंत्र आसा मंत्रा दुखून घेवन स्तोत्र करतगे तो स्तोत्र करून घेवन तागेले म्हणतगे लास्टाक स्तोतुं न शक्नोमि गुणैर्भवन्तौ गोपे युवां शरण्यौ शरणं प्रपद्ये अश्विनी देवते गुरुवर्यांगेल सांगिल्ले प्रकार हांव सर्व कार्यानी पुरा केल्ले तशें कोर्चे संदर्भाचेर हांव अंधत्व म्हूण सांगिल्ले तसले म्हाका मेळ्ळा चक्षुर्विहीनः म्हगेले दोळ म्हूण सांगिल्ले म्हाका नात पती संप्रमोहः स्तोतुं न शक्नोमि तुमकां पळोवन घेवन कसने स्तोत्र करया म्हळ्यार पळोवचें दत्तना म्हाका तशें आसतना दुर्गेहमस्मिन् पतितोस्मि कोपे असल दुर्गम जावन आशिल्ले तसले पोट्टू बांयचे भितरी अंधकार आशिल्ले तसले बांयचे भितर पडला अंध जावन आशिल्ले काही अंधकारूच केन्ना काही तंतू भितर ते पोट्टू बांयचे भितर तो पडल तेन्ना युवां शरण्यौ शरणं प्रपद्ये तसल ते अश्विनी देवते केन्ना दोग जन ಒಟ್ಟು जावन अशें तसल ते तांकां तुमगे हांव शरणागत दत्ता तशें ते करून घेवन तुमीच म्हाका रक्षण करका देवा म्हूण सांगून घेवन विंगड कसने तेगेले भितरी कसनेची एक मना भितर विंगड कसने संदेह नाशी तांकां नमस्कार करून घेवन स्तोत्र करतगे स्तोत्र केले तशीच तांणी संतुश्ट जावन घेवन थंय येवन पावता गे तशीच उपमन्यूक म्हणटा गे आमी प्रसन्न जाल्ली तुगेले स्तोत्रा मुखांतर तशीच तुगेलಗೋಸ್ಕರ आमी एक अपूप हाडला अप्पू तूं स्विकार करका म्हूण म्हणटगे त्या वेळार ताण स्विकार करीत आशिल्ले आनी तांणी म्हणटाच की हें स्विकार केले मात्रान गेल्लो तसले तुगेले दृश्टी वापस येता स्विकार करी म्हणून जाल्यार तो म्हणटगे हाजी फूड हांव मस्त चुकी कोर अशें पुरो जाल्यार म्हाका गुरुवर्यान कसन सांगला भिक्षे घेतिल्ले तसले गुरूक अर्पण करका अर्पण करून घेवन ताजे नंतर तूं स्विकार करका म्हणून म्हणला तशें आसतना अपूप म्हाका नाका कसन तुमी अपूप हाडला की म्हगेलो गूर आसता जी गुरुवर्यांक दिया ती म्हूण सांगून घेवन तांगेले म्हणटगे
अशें आसतना ताका अपास परीक्षा कोरका म्हूण सांगून घेवन पुन्हा म्हणटा गे त्यांनी तुगेल गुरू समेत अशीच त्यांनी केलेले अशी तुगेल मणकेची एक पडी बायंत भितर पडल त्यांनी बायंत पडल तेन्ना मिगेल स्तोत्र केलेले आमगेले स्तोत्र केलेले तेन्ना हांव अशीच अपूब अपूब घेवन आयला तशें आसतना तांणी कसन केल्लें म्हळ्यार तांगेल गुरूंक कुदव दिल्ला हांवें तांणी दीन अशी तांणी स्विकार केला तशें करून घेवन तुमगेल गुरून कशी केला की तुमी तशी कोरेत नवे म्हूण सांगून एक फटी जावन आशिल्लो विचार अपास ताका सांगता ती परीक्षा करची घोस्कर तो हांव म्हणटा की तुमी सांगून अशें पुरो तुमी सांगेल सत्य जावन अशें पुरो जाल्यार म्हाका तुमी दिवचे घोस्कर कसन एक अपूब हाडला म्हाका नाका गुरुवर्यांका दिया ती म्हूण सांगून घेवन म्हणलें तेन्ना ताणें म्हणटाच की तुगेले कसन गुरुभक्ती आसा गुरुभक्तीक आमी प्रसन्न जाल्लीची तशी आसतना एक गुरुभक्तीक प्रसन्न जाल्ले मात्रान आतां तुमकां एक अपूब कसन आसा तें हांव केवल दित्त मात्र म्हळें हें दिल्ली मात्रान स्विकार केल्ले मात्रान गुरुवर्यांगेले एक दांत कशें आशिल्लें म्हूण सांगल्यार एक काळे लोहा मणके आशिल्ले काळे जावन आशिल्ले तशीच अपूब स्विकार केले मात्रान तूं अपूब स्विकार केल्ली मात्रान तुगेल समेत दांत गोरे दत्ता तशीच तुगेले एक कसन एक दोष आसा म्हळ्यार अंधत्व आसा अंधत्व जाल्यारीची निवारण दत्ता अपूब स्विकार करी म्हूण सांगून घेवन म्हणटा ती तशीच तूं सांगला म्हणकेची तुका मुखार कल्याण दवो तशीच आशिर्वाद करता गे तशी तुगेले बुद्धी भित्तेरी तशी गुरुवर्यांगे संतोष जावन म्हणटा की तुगेले बुद्धी भित्तेरी कशी एक प्रथम एक शिष्याक मेळल पळया तशीच आनी मुखारदारीची समग्र वेद कसन एक धर्मशास्त्र आसा तुका मना भित्तेरी स्फुरण जावो म्हूण सांगून गुरुवर्य आशिर्वाद करताच की अशी एक गुरुवर्यांगेले एक आमकां कशी तिद्दिता ती कशी आमगेलें जीवन सम करता ती म्हळ्यार एक हें दृश्टांत आमी पळोवयत तशें ते आयोध धौम्याले ते तिन्नीचे एक शिष्य कोण म्हळ्यार वेद म्हूण सांगून घेवन तशें आसतना हें शिष्याक तांणी कसन म्हणटा म्हूण सांगल्यार आनी मुखार कसन म्हूण सांगल्यार तूं विंगड कसनय काम करका म्हूण ना खंय वच्चें नाका तूं आमगेलेच आश्रम आसका आश्रम आसून घेवन आमगेलेच घरकड आसून घेवन तूं आमगेले शुश्रूश करका शुश्रूश करून गेले मात्रान तुका सर्व कल्याण दत्ता म्हूण सांगून म्हणाल तेन्ना तो ते एक विचार मनांत दवन घेवन गुरुवर्यांगेले वैरी विशेष एक भक्ती दवन घेवन तांगेले घरकडे वेद रप्तके वेद रापून घेवन गुरुसेवा करतके कशी एक गद्देंतू अंतू निरूपण करता ती गद्देंतू गद्द कसो संदर्भाचेरी खंयचे रितीर पुरा ते पुरा एक प्राणी वर्गांनी पुरा कशी एक घोळता तशीच तांगेले गुरुघरकड तो घोरतके कसन काम सांगता ती ते सर्व काम करतके गुरुवर्यांगेले शुश्रूष करतके तसल ते शुश्रूष केलें तेन्ना एक दिवस गुरुवर्य संतुश्ट जावन घेवन म्हणटा की तुका न्ही सर्व तुगेले तांकां म्हणल्यार म्हणकेच तुका सर्व शास्त्राचे स्फुरण जावो वेदाचे स्फुरण जावो म्हणून आशिर्वाद करता ती म्हणटना केन्नाय कशें म्हणून सांगल्यार ते शिष्यवर्ग चांग रितीर तांकां एक उन्नत स्थान मेळ्ळें तेंचे गुरुवर्यांक अत्यंत संतोष अशें आसतना गुरुवर्यांगेले आज्ञा स्विकार करून घेवन मुखार सून तो स्नातक दत्तके समावर्तन करून घेता तदनंतर गुरुवर्यांगेले ग्रह दुखून घेवन भायर सरतके तगेले घरांत वापस ताका त्याग शिष्य आशिल्ले तशें शिष्य आशिल्ले तेन्ना तगेले कसनेच कंडिशन ना एक तुमी अशी चोलका मिगेल सेवा कोरका संगणिके अथवा हांव कसन काम सांगता ते तुमी कोरका ते तरी संगणिके कसले म्हळ्यार एक गुरुकुलांत आसून घेवन गुरुवर्यांगेले घरांत आसून घेवन कसन हांव कश्ट पावला त्या मुखार मिगेल शिष्यान दरीची तितले कश्ट पावचे नज्ज तन्नी दरीची चांग जावन आसका म्हूण सांगून घेवन तशें तागेलें तें जीवन केल्लें अशी एक तांगेली एक ऋषिवर्यण्याले आयोध धौम्याले 3 शिष्यांगेले काण सांगून घेवन तसले ते 3 शिष्याल मुखांतर कशी आमी गुरुभक्ती दवन घेवका ते गुरुभक्ती म्हूण सांगून घेवन हरोवरष्टे गुरुस्तात्र गुरोवरुष्टेन कश्चन म्हूण सांगून घेवन आमकां एक आमगेले देवाल कोपणी आयले म्हूण जाल्यार आमी देवाले एक कोपणी शांत जावका म्हूण जाल्यार आमगेले गुरुवर्यांगेले वचून सांगीत तेंचे गुरुना आमगेले वेर कोप तशें आमी केल्यार कोणाले वच्चे आमी म्हूण सांगून हरिरे गुरुरेव परब्रह्म गुरुरेव परागती केन्नाय कशें म्हूण सांगल्यार आमकां परमगती कोण म्हूण सांगल्यार आमगेले गुरूज म्हणटना तसले ते एक गुरुले एक विशेष जावन आशिल्ले एक चारित्र्य अथवा तांगेले विशेष जावन घेवन महत्व सांगता असले एक कथाभाग हे महाभारत भितरी हांतू निरूपण केलेलो आसा असल अनेक कथाभागांनी पुरा हांतू भितर निरूपण करता ती तंतू 5 दिवसाक हें एक आमी चिंतन केलेलें आसा तशें म्हणटना ते देवाले अनुग्रह गुरुवर्यांगेले आशिर्वाद सदाकाल आमगेले सर्व समाजा वेर जावं तशें जावो तशीच 5 दिवसाचे कथाभाग हांगाची एक विराम दिताची
फल्ले दिवसाच्या निपुरा कथाभाग निपुरा आम्ही तंत युक्तसरे सर्व ऐकूया म्हणून सांगून देवाल सन्निधानात प्रार्थना करताची उल्लेलं कसनेपुणी लोपदोषदान तरी देवानं गुरुनं क्षमापण अनुग्रह कुरका ऐकल तसले संगील तसले पुण्याफल सर्वांक देवानं गुरु अनुग्रह कुरका म्हणून सांगून देवाल सन्निधानात प्रार्थना करताची 5 दिवसाची कथाभाग हंगाविराम करत सजी यस्सर्वगुण संपूर्ण सर्व दोष विवर्जित प्रियतां प्रीत एवालं विष्णुर्मे परमसुहृद कायेन वाचा मनसा इंद्रियैर्वा बुद्ध्यात्मना वा अनुसृत स्वभावः करोमि यद्य सकलं परस्मै नारायणाय समर्पयेत् श्रीकृष्णार्पणमस्तु हरये नमः। गुरु
संस्थान आराध्य देव व्यासरघुपति नरसिंह नमस्कार करनो परम पूज्य सद्गुरु श्रीमद सुधीन तीर्थ स्वामीला वृंदावनंतु नमस्कार करनो काशी मठाधिपती श्रीमद संयमेन तीर्थ स्वामीला चरणाक वंदन करनो आज हे सुंदर जावन आशिल्ले भक्ती संगीत कार्यक्रम प्रस्तुत करता सच आयचे कलाविद आमगेले जावन आशिल्ले पुत्तूर पांडुरंग नायकाला मेगेल रिलेशनशिप सांग जाल्यार ताका 50 वर्सां रिलेशनशिप तशें आज हांवें पांडुरंग नायकाक इंट्रोडक्शन तुमकां पुरो जाण गोतोच पुरो बट तो मेगेलो दीस इज अ फॅमिली ऑफ म्युजिशियन्स ताका ल्हान तबले मारता आशिल्लो तो संगीत सांगता आशिल्लो तागेलो भाव गुरुदत्त मेगेल क्लासमेट तो तबले मारता आशिल्लो विश्वनाथ नायक हार्मोनी दीस इज अ फुल फॅमिली ऑफ म्युजिशियन्स संस्कार तागेलंत फुल आस म्हणूक हे नेक्स्ट जनरेशन तागेलो दू राधिका भटांक बसला ती संगीत सांगता एक फॅमिलीन तूं इतले जनान संगीत आसलें ते एक फॅमिलीक एक ग्रेटनेस आसता म्हणल्यार आमगेलो पुत्तूर वेंकटरमणालो मस्त सेव केलेलो मनुश्य तो आमकां पुत्तूर नायक म्हणटा 2 उडगां सेवचे एक पुत्तूर नरसिंह नायक आनी पुत्तूर पांडुरंग नायक पुत्तूर नरसिंह नायक म्हगेलो क्लासमेट म्हगेलो लागीं बसता आशिल्लो आगेलो भावूय म्हगेलो लागीं बसता आशिल्लो बोर्ड स्कुलाक शिकतना म्हाका हाजी बारी संतोश जाता आसा पांडुरंग नायकाक आमी इंट्रोडक्शन करतना आमी आडಳಿತ मंडळी तर्फेन तशीच चातुर्मास समिती तर्फेन आनी हांगा आयिल्ल्या सर्व भक्ताल तर्फेन ताका हार्दिक जावन स्वागत करता तशीच विशेष जावन कसं म्हळ्यार ताका 70 वर्स जाल्ले पयर आमी एक 6-7 म्हयने पयलीं लेखले एक पटी ताका एक सन्मान करूं ऑल टेंपल एसोसिएशन दुकान म्हणून आमकां काल कूड न्ही आज ताका वेदिकेरेचे एक आमी एक पामारी घालून एक सन्मान करता म्हणून आमगेलो गुरुदत्त कामत तांगे लागीं विनंती करता मागीर समिती तर्फेन आनी ते मात्र न्ही पयर आमकां कन्नड जिल्हा राज्योत्सव प्रशस्ती मेळ्ळेलो आसा आमगेले एक मंगळूरचे जावन आशिल्ले पुत्तूरचे दक्षिण कन्नड जिल्ह्याचे एक कलाविदाक एक आमगेले राज्योत्सव प्रशस्ती ते आमचे गेल्याक म्हळ्यार एक व्हड विशय ताका एक गट्टी तुमगेलो प्रोत्साह जावं का तागेलो दू राधिका भट्ट स्ट्रक्चरल इंजिनियरिंगान मास्टर्स करून इंजिनियरिंग कॉलेजा लेक्चरर जावन आसता आमी एक सांगता पयर सांगिल्लो प्रोफेशनल्स आसता जी तांणी इंजिनियरिंग MBBS आनी शिकून हे संस्कार विसरताचे म्हणून हियर इज एन लायव्ह एग्जाम्पल फॉर यू म्हळ्यार पयर 2 जाण डॉक्टर्स आयली तांकां हांगा परफॉर्मन्स दिलें म्हळ्यार प्रोफेशनल फिल्डा वचूनय तांणी आमगेले संस्कार सोडाचे म्हळ्यार हे एक निदर्शन ताका आमगेले समिती तर्फेन आडಳಿತ मंडळ तर्फेन हार्दिक जावन स्वागत करता आसा तशीच हांकां भाऊ धाकलो भाऊ विश्वनाथ तो आमगेले भशेन 2 वर्स जुनियर जावन आशिल्लो विश्वनाथ नायक फुडें देखून हार्मोनियम वाजयता ताणें वरलेल पुरो जाण तबलो वाजयतालो हाणें हार्मोनियम वाजोवचें ताकाय आमी हार्दिक जावन स्वागत करता अशें तशीच विवेक बाळिगा पुंजाल कट्टे पयरी विवेक बाळिगा येयलो हांगा आमगेलो डॉक्टर प्रशांत नायक ताणें म्हळ्यार प्रोफेशनल्स मात्र तबल्यान साथ दिवचें म्हण लेखता हांव ताकाय हार्दिक जावन स्वागत करता असं ताळांत अनेक आमगेल्या तबलांत अनेक यंग आर्टिस्ट प्रणव कामत भाಳ मस्त सेव करता सांग वैरी देवस्थानांत खंयची मंडळ येयल्यार तबली ना म्हणल्यार ಕೂಡ प्रणव फोन करताचे तोय प्रोफेशनल इंजिनियरिंग जावन आतां कामाक एप्लाय केला काम वगी ताका देवाल एक कामा देवाल सेव करता असं जल तितलो वगी ताका चांग काम मेळ्ळो म्हणून हांव देवाला प्रार्थना करता ताकाय स्वागत करता असं तशीच लोकेश ऑन फ्लूट बारीक सुंदर जावन आमगेलो पयर श्रीनिवास कल्याणोत्सव ते अनुपमा लोटू ताणें संगीत फ्लूट वाजयल्लो आसा चंद जावन आशिल्लो संगीत फ्लूट वाजयत तो ताकाय हांव हार्दिक स्वागत करता तशीच संतोष शेणे अंताळ ताकाय हार्दिक जावन स्वागत करता टायम आमगेलो मिरून वता म्हणून आमी चड उलयले कडलो मागीर हांगा 2 पद उण जाता तांगेलो जाल तितलो उण उलयल्यार आमी तागेलो पांडुरंग नायक आमकां एक चड 2 पद आयकुच्याक अवकाश मेळटा खंडीत सर्व जनाक हांव स्वागत करून 1 मिनट हांव तुमगेलो टायम घेता 19 तारीख परा आमगेले परम पूज्य काशी मठाधिपती श्रीमद संयमेन तीर्थ स्वामीले जन्म नक्षत्राचे महोत्सव 40चे आमी एक सुकृतेंद्र स्वामी सेवा प्रतिष्ठान हे प्रतिष्ठान म्हळ्यार तुमी कशें म्हणलें बरोवची हे प्रतिष्ठानान 3 पटी हरिद्वार ट्रेन मेल्लेले ह्याच प्रतिष्ठानान आमी एक 1200 जनाक 3 पटी मंगळूर देखून ट्रेन हरिद्वार वचून हाडलेले ते आमगेले पार्टीन ते क्रेडीट आसा ह्या प्रतिष्ठाना निमित्त आनी मुखारी फुडल्या वर्स कोरोना टायमार आमी हांगा पंढरापुराक एक ट्रेन करता म्हणून आमी आयोजन केलेलें पुरा रेडी जालेलें ट्रेन बूक जालेलें कोरोना आयिल्ले निमित्त ट्रेन कॅन्सल जालें मुखार सून जाल्यार खंयचेय कार्यक्रम आसले ट्रेनाचेर व्हरची जाल्यार हे सुकृतेंद्र स्वामी प्रतिष्ठान हे प्रतिष्ठान तेजे खातीर केलेलें आमगेल्या समाजाचे हांकां खंयचेय सोमेल कार्यक्रम दूर गांवांत आसल्यार जन आपूण वर्क म्हणलें खातीर हे प्रतिष्ठान केलेलें ह्या फाटी आमी ते प्रतिष्ठाना थ्रू वेंकटरमण टेंपलाच्या ಒಟ್ಟು ಮೇಳ್ನು ಏ ಸ್ವಾಮಿಲೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಪರ ಕರ್ತಾ ಅಸಚಿ ಪರ ಹೋಮ್ ಅಸ ಹವನ್ ಅಸ ತಶೀಚಿ
सांजेर सभा कार्यक्रम आसा ऑनलायनार वता आसलेल्या निमित्त प्रत्येक गांवतल्यान येवका ह्या कार्यक्रमात भागवहिसुका सांजेर सभा कार्यक्रमांत स्वाम्याक माळार्पण करचे अवकाश आसा. तशेंच विशिश्ट पवमान सेवे त्या दिसू मठांत आसा. कोणाके विशिश्ट पवमान सेवे जाल तितले जनांतू मेळका एक म्हळ्यार चांग दिसू व्होड दिसू हे पुरा आमकां मंगळूर चातुर्मास आशिल्ले निमित्त नाजाल्यार सप्टेंबरांत येवचे कार्यक्रम विंगड गांव वचूं का चातुर्मास आसल्यार ह्या फाटी आमकां अवकाश मेळ्ळा. आमी आतां भाग घेवन स्वाम्याल चरणार आमगेले भक्ती दवरून स्वाम्याले देवाला आशिर्वाद घेवका म्हणून हांव सांगून मस्त टायम हांव तुमगेले यूज केलेल्याक क्षम निमगून आतां कार्यक्रम प्रारंभ करूंक आमगेल्या पांडुरंग मामा लागीं म्हगेल्या आत्मीय मित्रा लागीं विनंती करता. आयचे संजेचे भजन संध्या कार्यक्रमाक हांव चातुर्मास कमिटी तशीच वीर व्यंकटेश देवस्थानाचे आडळित मंडळीच्यांक हांव आभारी जावन आसा. तशीच आमगेले कार्यक्रमात गणपती श्लोका मुखांतर प्रारंभ करता. तशीच वीर व्यंकटेशाक प्रणाम करून आमगेले काशी मठाधीश श्री संयमेंद्र स्वाम्यांक चरणाक साष्टांग नमस्कार करून आमगेले कार्यक्रम प्रारंभ करताचे. वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा. सर्वमंगलमांगल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते. कल्याण अद्भुतगात्राय कामिता तत्प्रदायिने श्रीमद्वेंकटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः. नमोस्तु ते व्यास विशाल बुद्धे पुल्लारविंदा यतपत्र नेत्र येन त्वया भारत तैलपूर्ण प्रज्वालितो ज्ञानमय प्रदीपः.
ಓಂ ಗಂ ಗಣಪತಯೇ ನಮಃ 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 ಕರಿ ಬದನಾ ಕರ್ತ ನಮನ ಕರಿ ಕರುಣಾ ಕರಿ ಬದನಾ ಕರ್ತ ನಮನ ಕರಿ ಕರುಣಾ ಪ್ರಥಮ ವಂದಿತ ದೇವ ಗಣಪತುಕ್ಕ ನಮನ ಪ್ರಥಮ ವಂದಿತ ದೇವ ಗಣಪತುಕ್ಕ ನಮನ ಕರಿ ಬದನಾ ಕರ್ತ ನಮನ ಕರಿ ಕರುಣಾ ಕರಿ ಬದನಾ ಕರ್ತ ನಮನ ಅಪ್ರತಿಮ ಬುದ್ಧಿವಂತು ದೇವಕಿ ನೀನು सर्वरक्षकु देवो विघ्नेश राकतु सर्वरक्षकु देवो विघ्नेश राको करि बदना कर्ता नमन करि करुणा प्रथम वंदित देवा गणपतुक्क नमन प्रथम वंदित देवा गणपतुक्क नमन करि बदना कर्ता नमन करि करुणा ओं गं गणपतये नमः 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 ओं गं गणपतये नमः
हे आत्ताचे पद करिवदना म्हणले डेल्लीचे अशोक किणी तागे लाव सुजान आशिल्ली शशिकला किणी तीन बरयले पद तुझे मागतो मी आता मागतो आता तुझे मागतो मी आता मागतो आता तुझे मागतो मी आता मागतो आता मस द्यावे एकदंता मस द्यावे एकदंता
अरविंदालये ताये काये अरविंदालये ताये काये अरविंदालये ताये शरणु होकेनु काये श्री रमणन प्रिये शरणु श्री रमणन प्रिये जगन्माते जगन्माते अरविंदालये ताये काये अरविंदालये ताये कमलदल नेत्रे कमल सुगंधिये कमलदल नेत्रे कमलवीरा कमले काये कमल विराजिते कमले काये अरविंदालये ताये काये अरविंदालये ताये ಹರಿ ನಿನ್ನ ಊರದಲ್ಲಿ ಜನಿಸಿದನೆಂಬಂಥ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಊರದಲ್ಲಿ ಜನಿಸಿದನೆಂಬಂಥ ಗರ್ವದಿ ನೀನು ಮೇರೆಯದಿರು ಗರ್ವದಿ ನೀನು ಮೇರೆಯದಿರು ನಿರತ ನಿರ್ಣಯ ಮುದ್ದು ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ನಿರತ ನಿರ್ಣಯ ಮುದ್ದು ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಚರಣ ಕಮಲವ ತೋರಿಸೆ ದೇವಿ ಚರಣ ಕಮಲವ ತೋರಿಸೆ ದೇವಿ ಅರವಿಂದಾಲಯೇ ತಾಯೇ ತಾಯೇ ಅರವಿಂದಾಲಯೇ ತಾಯೇ ಶರಣು ಓಕೆನು ಕಾಯೇ ಶ್ರೀರಮಣನ ಪ್ರಿಯ ಜಗನ್ಮಾತೆ ಜಗನ್ಮಾತೆ ಅರವಿಂದಾಲಯೇ ಅರವಿಂದ
ये शाळा नर्तन प्रीतु नारायणी नर्तन प्रीतु नारायणी नर्तन प्रीतु नारायणी कीर्तन प्रा
जय जय काशी मठ संस्थान भय ना जाता हरि गुरु कृपेन भय ना जाता हरि गुरु कृपे गुणगान हरि गुरुले गुणगान जय काशी मठ संस्थान जय जय काशी मठ संस्थान भुवनेन्द्रांगेले शिष्य वरदेन्द्र वरदेन्द्रांगेले शिष्य सुकृतीन्द्र भुवनेन्द्रांगेले शिष्य वरदेन्द्र वरदेन्द्रांगेले शिष्य सुकृतीन्द्र सुकृतीन्द्रांगेले शिष्य सुधीन्द्र सुकृतीन्द्रांगेले शिष्य सुधीन्द्र सुधीन्द्रांगेले शिष्य श्री संयमेन्द्र सुधीन्द्रांगेले शिष्य श्री संयमेन्द्र जय जय काशी मठ संस्थान जय जय काशी मठ संस्थान मठाची निष्ठा त्रिकाल पूजन मठाची निष्ठा त्रिकाल पूजन मठाची निष्ठा त्रिकाल पूजन पाटन पाटन करताति शिष्य जन वैदिक वृंदाचे धन्यते जीवन वैदिक वृंदाचे धन्यते जीवन व्यास रघुपतिले आशीर्वादन व्यास रघुपतिले आशीर्वादन जय जय काशी मठ संस्थान जय जय काशी मठ संस्थान गौड़ सारस्वत ब्राह्मण वृंद वंदन करता गुरु कृतनंद गौड़ सारस्वत ब्राह्मण वृंद वंदन करता गुरु कृतनंद धन्य गुरु गेले उपदेश चंद धन्य गुरु गेले उपदेश चंद कर्मयोगी आम्ही जाव्या प्रेमान कर्मयोगी आम्ही जाव्या प्रेमान जय जय काशी मठ संस्थान जय जय काशी मठ संस्थान भय ना जाता हरि गुरु कृपेन हरि गुरुले गुणगान हरि गुरुले गुणगान जय जय काशी मठ जय जय काशी मठ जय जय काशी मठ संस्थान
ಭೂಪರ या जय जय काशीमठ बरयले कोचिन अनंत भट हन्नी बरयले साहित्य पूज्याय राघवेन्द्राय सत्यधर्मरताय च भजतां कल्पवृक्षाय नमतां कामधेनवे सतत मार्गदि संतत सेवि परिगे सतत मार्गदि संतत सेवि परिगे सतत मार्गदि संतत सेवि परिगे अति हितदि मनोरथव गुरुवे अथवा ನೇರಿದ ರಾಘವೇಂದ್ರ ಸದ್ಗುಣಗಳ ಸಾಂದ್ರ ಅಥವಾ ನೇರಿದ ರಾಘವೇಂದ್ರ ಸತತ ಮಾರ್ಗದಿ ಸಂತತ ಸೇವಿ ಪರಿಗೆ ಸತತ ಮಾರ್ಗದಿ ಸಂತತ ಸೇವಿ ಪರಿಗೆ ಅತಿ ಹಿತದಲ್ಲಿ ಮನೋರಥವ ಗುರುವೆ ಅಥವಾ ನೇರಿದ ರಾಘವೇಂದ್ರ ಸದ್ಗುಣಗಳ ಸಾಂದ್ರ ಅಥವಾ ನೇರಿದ ರಾಘವೇಂದ್ರ ಚತುರ ದಿಕ್ಕು ವಿದಿಕ್ಕುಗಳಲ್ಲಿ ಚರಿಪ ಜನರಲ್ಲಿ ಮಿತಿಯಿಲ್ಲದೆ ಬಂದು ನಯಿಸುತ್ತಲೇ ವರವ ಬೇಡುತ್ತಲೇ ನುತಿಸುತ್ತ ಪರಿಪರಿಣತರಾಗಿ ಹರಿಗೆ ನುತಿಸುತ್ತ ಪರಿಪರಿಣತರಾಗಿ ಹರಿಗೆ ಗತಿ ಬೇಡದೆ ಸರ್ವಥನ ಬೆಳೆದು ರಥವಾ ನೇರಿದ ರಾಘವೇಂದ್ರ ಸದ್ಗುಣಗಳ ಸಾಂದ್ರ ರಥವಾ ನೇರಿದ ರಾಘವೇಂದ್ರ ಅತುಳ ಮಹಿಮಾನ ದಿನದಲ್ಲಿ ಅತುಳ ಮಹಿಮಾನ ದಿನದಲ್ಲಿ ದ್ವಿಜಿಗ ವಂಶದಲ್ಲಿ ಉತ್ಪತ್ತಿಯಾಗಿ ಉಚಿತದಲ್ಲಿ ಉತ್ಪತ್ತಿಯಾಗಿ ಉಚಿತದಲ್ಲಿ ಉತ್ತಮ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅತಿಶಯ ವಿರುತಿರುತಿತನ ಬಾಧೆಗಳು ಅತಿಶಯ ವಿರುತಿರುತಿತನ ಬಾಧೆಗೆ ಮನ್ಮಥ ಪಿತರೊಲಿಸಿದ ಹಿತ ಕರುಣದಲ್ಲಿ ರಥವಾ ನೇರಿದ ರಾಘವೇಂದ್ರ ಸದ್ಗುಣಗಳ ಸಾಂದ್ರ ರಥವಾ ನೇರಿದ ರಾಘವೇಂದ್ರ
ಚಿತಿಯೊಳು ಗೋಪಾಲ ವಿಠಲನ ಸ್ಮರಿಸುತ್ತ ಚಿತಿಯೊಳು ಗೋಪಾಲ ವಿಠಲನ ಸ್ಮರಿಸುತ್ತ सी कड़ी श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे हे नाथ नारायण वासुदेव हे नाथ नारायण वासुदेव सकल ग्रह बल नीने सरसि जाक्षा सकल ग्रह बल नीने सरसि जाक्षा निखिल रक्षक नीने विश्वव्यापकने सकल ग्रह बल नीने सरसि जाक्षा सकल गृह बल नीने सरसि जाक्षा रविचंद्र बुधनीने राहु केतु नीने रविचंद्र बुधनीने राहु केतु नीने कवि गुरु शनियु मंगलनु नीने दिवरात्रियु नीने नवविधानवु रात्रियु नीने नवविधानवु नीने भवरोग हर नीने भेषजनु नीने भवरोग हर नीने भेषजनु नीने सकल ग्रह बल नीने सरसि जाक्षा
ಋತುವತ್ಸರವು ನೀನೆ ಪೃಥ್ವಿಗಾದಿಯು ನೀನೆ ಋತುವತ್ಸರವು ನೀನೆ ಪೃಥ್ವಿಗಾದಿಯು ನೀನೆ ಋತುವೋಮಯಜ್ಞ ಸದ್ಗತಿಯು ನೀನೆ ಋತುವೋಮಯಜ್ಞ ಸದ್ಗತಿಯು ನೀನೆ ಜಿತವಾಗಿ ಎನ್ನೊಡೆಯ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಜಿತವಾಗಿ ಎನ್ನೊಡೆಯ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಶ್ರುತಿಗೆ ನಿಲುಕದ ಪ್ರತಿಮ ಮಹಿಮ ನೀನೆ ಶ್ರುತಿಗೆ ನಿಲುಕದ ಪ್ರತಿಮ ಮಹಿಮ ನೀನೆ ಸಕಲ ಗೃಹ ಫಲ ನೀನೆ ಸರಸಿಜಾಕ್ಷ ನಿಖಿಲ ರಕ್ಷಕ ನೀನೆ ವಿಶ್ವವ್ಯಾಪಕನೇ ಸಕಲ ಗೃಹ ಫಲ ನೀನೆ ಸಕಲ ಗೃಹ ಫಲ ನೀನೆ ಸಕಲ ಗೃಹ ಫಲ ನೀನೆ ಸರಸಿಜಾಕ್ಷ ಹೇ ಗೋವಿಂದ ಹೇ ನಾರಾಯಣ ಹೇ ಕೇಶವ ವಿಠಲ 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 ಏನಿದು ಕೌತುಕ ಪಂಢರಿಗನೆ ಬಿಟ್ಟು ಏನಿದು ಕೌತುಕ ಪಂಢರಿಗನೆ
ಬಿಟ್ಟನು ಭೂದೇವರಿಗೊಲಿದು ಆದರಿಸ ಬಂದೆಯ ವಿಠಲ ವಿಠಲ ಆದರಿಸ ಬಂದೆಯ ವಿಠಲ ವಿಠಲ ಆದರಿಸ ಬಂದೆಯ ವಿಠಲ ವಿಠಲ ಆದರಿಸ ಬಂದೆಯ ವಿಠಲ ವಿಠಲ ಏನಿದು ಕೌತುಕ ಪಂಢರಿಯನೆ ಬಿಟ್ಟು ಏನಿದು ಕೌತುಕ ಪಂಢರಿಯನೆ ಬಿಟ್ಟು ನೀನಿಲ್ಲಿಗೆ ಬಂದ್ಯಾ ವಿಠಲ ನೀನಿಲ್ಲಿಗೆ ಬಂದ್ಯಾ ವಿಠಲ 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 हे आदिमा हे अंतिमा हे आदिमा हे अंतिमा हे आदिमा हे अंतिमा जीवांजले ते तू दिले जीवांजले ते तू दिले कल्पद्रुवा हे आदिमा हे अंतिमा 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 या मातीचे आकाश तू या मातीचे आकाश तू शिशिराशया मधुमास तू शिशिराशया मधुमास तू देशीमृता तू अमृता देशीमृता तू अमृता पुरुषोत्तमा हे आदिमा हे अंतिमा हे आदिमा हे अंतिमा तुझे तुके सिरी जालोरणी जन्मांतरी देणे तुझे तुके सिरी जालोरणी जन्मांतरी अपकारणी अपराधनी अपकारणी अपराधनी परि तू क्षमा हे आदिमा हे अंतिमा हे आदिमा हे अंतिमा हे
हरिओम. हे भजन संध्याचे अंतिम हंतार येवन पावली जमी. ताजे फुडें एका दोनी सूचन दिवची आशिल्ली. पांचशे दिवसाक महाभारत प्रवचन 5:45 स्टार्ट जावन 7 गंट्याक सांजे समाप्ती येता. प्रवचन ऐकतल भगत भक्ताना 5:45 भितरी राजांगण येवंक म्हणून विनंती करतास. तशी जी 7 गंटे तुला 9 गंटे भरतनाट्य कार्यक्रम, तदनंतर भोजन प्रसाद आस. ताजेर दिवसू देवदत्त प्रभू तेगेले भजन संदेश विशेष जावन 19 तारीख परम पूज्य काशी मठाधीश संयमेन स्वाम्यांगेले 40ನೇ जन्म नक्षत्र दिवस विशेष शिष्यवर्ग विशेष दिवस. हे आयज त्या दिवसाक विशेष जावन हवनादी विशेष पवमान अभिषेकू तशी जी स्वाम्याला आशीर्वचन सभा कार्यक्रम हांगा दवरलेलो आसा. सर्व जाणां त्या पर्वकालारी येवन भाग घेवन हरिगुरू कृपेक पात्र जावंक म्हणून विनंती करतास. तशी जी 17 तारीखेक बाल भजना सेवा आमगेल्या समाजाचे सांज चेडवांक 3 वर्सां 10 वर्सां भितर ताय कोण चेडूं आसाची नत्र चेडूं तांगेले भजन सेवा देवालय करची आसा. ताजे खातीर दिनकर कामत वॉट्सॅपार मेसेज आज 5 भितर येतलें. 22 तारीखेक तुमगेले चेडवालें नांव रिजिस्टर करका. विशेष जावन स्वाम्याल एक आशिर्वाद तांकां मेळचे आसा. ताजे सदुपयोग करून घेवका म्हणून विनंती करतास. तशीच 25 तारीखेक माळाम आसा. त्या दिवस बाल भोजन कार्यक्रम घडोवन घेतला. सर्व त्या चेडवांक घेवन येवन तातूंत भाग घेवन हरिगुरू कृपेक पात्र जावका म्हणून विनंती करतास. आतां हे कार्यक्रम अंतिम हंत आमी सान आसतना एक कॅसेट आमची केलेले भजनेचे कॅसेट निर्माण करून भजन केलेले जाल्यार पुत्तूर पांडुरंग नायक मामान आमी आज हरिद्वार आवच्या प्रेरणा दिल्ले जाल्यार व्यासतो वेद व्यासतो म्हणाल एक आमची केलें भजन आमी वच्या हरिद्वाराक म्हणाल ते प्रेरणा पांडुरंग नायक मामाले भजनेंत आमकां मेळ्ळेलो आसा. म्हाका उडको आसा 1 वर्स फुडें 2011 हांव कल्चरल तेन्ना हेड जावन आशिल्लो. हांव पुत्तूर मांड मामाक फोन केलो. जायत म्हणून कार्यक्रम ओप्पला. त्या कार्यक्रमाक 2 दिवस फुडें जोर ताप. पांडुरंग मामान उडको आसकोन घेवची म्हाका फोन केलो. म्हाका म्हणू जायना सोर पडला. नो पांडुरंग माम कसं करचें म्हणून आज तेगेले धूव म्हणटा तेजे फस्ट रंगप्रवेश केला त्या वेंकटरमणाल्या स्टेजार. हांव एक 2 भजन म्हणटा व्हरलें म्हाका त्या कार्यक्रम कॅन्सल करा म्हणलें. पांडुरंग मामा ना तुगे सेव अवकाश संस्थाना मस्त सेव केलो तुवें. सोर पडला रे ओड न्हय तूं येवं का कार्यक्रम दिवं का. संस्थाना खातीर मस्त भजन म्हणलें तुवें. तुका केन्नाय आमी तुगेले कलेक खंडीत आमकां गौरव आसा म्हणलाक त्या दिवस येवन ती चिचिल्ली. आज तुमी म्हळ्यार ती केलें फस्ट स्टेज कार्यक्रम वेंकटरमणाला कल्चरलान दिल्लेलो आसा. आज भक्ती सागरांत आमकां बुडयलेलो आसा 2 जाणांना. तांकां पांडुरंग मामाक गौरव दिवचे खातीर डी विक्रम पै हांकां हांव वेदिके आपयता आसा. तशीच तेगेले धुवेक गौरव करचे खातीर नंदिनी शेणे ललितांबिका भजना मंडळीचे पदाधिकारी वेदिकेर येवन तांकां गौरव दिवका म्हणून विनंती करता. तेगेले भाव हार्मोनिक विश्वनाथ नायक पुतूर आनी हार्मोनी बसलाची तांकांय विक्रम पै मामान गौरव करका. नेक्स्ट तबलाक विवेक बाळेगा. विशेष कदम म्हळ्यार बालालयाक 90 मिनटाचे सेव करका म्हणून जिर्णोद्धारा सांगलें. तवळ जग्गण्णान सांगलें व्हडलो व्हडलो आर्टिस्टा बसता म्हूण. मिगेल तसर एक भजन म्हण येते लाके ताणें बसिल्लो आसा विवेक बाळेगा. ताणें बाब्बा प्रति सोमारा पावस असो वत असो ताणें येवन सगळे वर्स ते 10 म्हयनो सोमार येवन तांणी हांगा नम्रता पै नागराज किणे नम्रता किणे नागराज किणे सेव करून
हे वेंकटरमणा सेवा करता आसा विक्रम पै म्हाका विनंती करता ताका एक शाल घालून गौरव दिवका तशी प्रणव कामत तांकां एक शाल घालून गौरव दिवका ताळ एक संतोष शेणै तांकां शाल घालून गौरव दिवंक म्हूण विनंती करता आसा आयची अंतिम भजन संध्याची अंतिम भजन भैरवेरी मंचाची अंकेवनु लोकेश हांगा दोन्ही पटी करताणे पैरी श्रीनिवास कल्याणाक 4 गंटो ताणें फ्लुटांतू तें श्रीनिवास कल्याण कार्यक्रमांतू संगीत ताजे बॅकग्रावंडा खातीर ताणें सेव केला जायचे दोन्ही दिवस तो आयिल आसा तशी जी आमकां अपेला कुडल्या येवन कलाकाराक एक गौरव दिलेले डी विक्रम पै आनी नंदिनी शेणै हांकां चातुर्मास समिती आनी देवस्थळ आळत मुक्तेश्वर समिती तर्फेन धन्यवाद दिता गुरुवर्य आमगेल गुरुवर्य संयमेंद्र स्वामी गुरुवर्य गुरुवर्य आमगेल गुरुवर्य संयमेंद्र स्वामी गुरुवर्य समाज उद्धारक गुरुवर्य अनुग्रह करचे गुरुवर्य समाज उद्धारक गुरुवर्य अनुग्रह करचे गुरुवर्य गुरुवर्य आमगेल गुरुवर्य संयमेंद्र स्वामी गुरुवर्य गुरु महाराज गुरु जय जय पूर्ण प्रति सद्गुरु गुरु महाराज गुरु जय जय पूर्ण प्रति सद्गुरु भजन कीर्तन वेद पारायण काशी मठांतू नित्य चलता भजन कीर्तन वेद पारायण काशी मठांतू नित्य चलता मनुकुल उद्धार पूज्य सद्गुरुवर मनुकुल उद्धार पूज्य सद्गुरुवर व्यास पूजितं गुरुवर्य गुरुवर्य आमगेल गुरुवर्य संयमेंद्र स्वामी गुरुवर्य गुरुवर्य आमगेल गुरुवर्य संयमेंद्र स्वामी गुरुवर्य गुरु महाराज गुरु जय जय पूर्ण प्रति सद्गुरु गुरु महाराज गुरु जय जय पूर्ण प्रति सद्गुरु सत्यकार्णिक पूर्ण मुनिवर अज्ञान दूर कुर्च कवीवर सत्यकार्णिक पूर्ण मुनिवर अज्ञान दूर कुर्च कवीवर भक्त जनाक दीतानुग व्यासदाम यतीवर गुरुवर्य आमगेल गुरुवर्य संयमेंद्र स्वामी गुरुवर्य गुरुवर्य आमगेल गुरुवर्य संयमेंद्र स्वामी गुरुवर्य जय जय कट्टिदव कळरद ಮೆಟ್ಟಿದವ ಕಳರದ ಮೆಟ್ಟಿದವ ಗಾಯನ ಪಾಡಿದವ
ಹರಿಮೂರ್ತಿ ನೋಡಿದವ ಗಾಯನ ಪಾಡಿದವ ಹರಿಮೂರ್ತಿ ನೋಡಿದವ ತಂಬೂರಿ ಮೀಟಿದವ ಭವಾಬ್ದಿ ದಾಟಿದವ ತಾಳವ ತಟ್ಟಿದವ ಸುರರುಳು ಸೇರಿದವ ತಂಬೂರಿ ಮೀಟಿದವ गुरुमयपति प्रभो अनाथ बंधु गुरुमयपति प्रभो अनाथ बंधु ಗುರುಮೈಪತಿ ಪ್ರಭೋ ಅನಾಥ ಬಂಧು ಚರಣ ಕಮಲದೊಳು ಹಿರಿ ಸಣ್ಣ ಮನ ಕಾಯೋ ಕರುಣಾನಿಧೆ ಕಾಯೋ ಕರುಣಾನಿಧೆ ಗಗವರ ಗಮನ ಗಮನ ಕಾಯೋ ಕರುಣಾನಿಧೆ ಶ್ರೀರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ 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 ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ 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 ಜಯ ರಾಮಾಯ ರಾಮಭದ್ರಾಯ ರಾಮಚಂದ್ರಾಯ ವೇದಸೇ रघुनाथाय नाथा सीताय पतये